जोडानो तुतुरी वाजूया आम्ही संगीतकारानो मधुर गायन गाऊया आम्ही सरगायकानो Alleluia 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 बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यासोबत आम्ही आपणायलेलो वो एकवट सदांच तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. थोड्या दिसां पयले या महिन्याच्या 7 तारखेर राती आमच्या प्रधानमंत्रीन उलो दिलो. 500 आणि हजारांचे नोट रातीन जावन ताका मोल ना. फाल्यां जावन ते तुमच्या खंयच्याकच उपकारा पडचे नात म्हणून राता रात उलो दिता आसतना भावा भयणीनो दुसऱ्या दिसा हांवें पेपरार वाचलें आखांत भिरांत मात्र राती 3 वरां पर्यंत लोक धावला खंय कान घेवन तांचो दुडू भांगाराच्या अंगडींक दुडू वैवाट घालन भांगार हाडन घरांत दवरूंक. आणि लोकांनी उलोवंक सुरू केलें पयलें कित्याक कळोवंक ना अशें जाता म्हणून पयलेंच कित्याक कळोवंक ना. आमी तयार आसत्याव न्ही गे जाय जाल्यार बरें आमचो दुडू खंय जाय थंय वैवाटाक घालत्याव न्ही गे. उठा उठी अशें कित्याक केलें आमच्या प्रधानमंत्री म्हणून लोक आमच्या प्रधानमंत्रीक दुरसोंक लागलो. पयलें कित्याक आमकां कळोवंक ना. आमकां तयार रावंक कित्याक आमकां वेळ दिल्लो ना. संवसारी विशयांत आमकां वेळ जाय तयार जावंक. संवसारी विशयांक आमकां वेळ जाय आमचो साडो न्हेसोवंक. संवसारी कार्यांक आमकां वेळ जाय आनी जाय पुरतो वेळ आमकां आसा हर एका कार्यक्रमाक तयार जावंक. पण आज सवाल ते नाही भावा बहिणीनो. तुझ्या खासदाराच्या कार्याक तू तयार असाय म्हणणे सवाल नाही. तुझे घर काम सुरू करूंक तू तयार असाय म्हणणे सवाल नाही. आज सवाल हे तुझ्या आणि म्हणजे आमच्या मुखार. तुका आज उलो आयल्यार तू वचोंक तयार असाय की म्हणणे सवाल. म्हाका आज ह्या घडी आपयल्यार हांव वचोंक तयार आसा गी म्हणलें सवाल. म्हज्या सोम्याक हांव केन्नाय मेळोवंक तयार आसा गी म्हणलें सवाल आज तुज्या मुखार आमच्या मुखार आसा. कोण तयार आसा ती भागी. कोण आपले दिवे आनी दिव्या सांगात तेल घेवन आसा ती भागी. कोण संवसाराक लाभ दिवंक ना ती भागी. कोण आनी 2 वर्सां जियेची आनी 2 दीस जियेचे म्हणून आशेनात ती भागी. खंयच्याय घडी म्हज्या सोम्या सोमे हांव आसोंक रावोंक जियोंक तयार आसा. कित्याक आतांच हांव सोम्या सोमे आसा देखून हांव भियेना म्हणून कोण सांगता ती भागी. तुमकां ते धैर्य आसा जाल्यार खंडीत जावन तुमी भागी. धैर्य ना जाल्यार आज देवाचें उतर आयकून आमकां समे तयार करूंक कुशीवर या. आणि जर तर सर्गीच्या राजाक वचोंक सुम्या सुम्या मेळोंक सुम्या सुम्या रावोंक सुम्या सुम्या जियोंक आमी घळाई केल्या आणि देखून आमी संवसाराक लाभ दोन जियेता तर देवा लागचे न्ही एकामेका लागचे मोक्षाने मागया आनी म्हणया हांव पातखी सरपदरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्हे हांव सारून सांगता म्हणून चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून आमी जायतीं पथकां केल्यात. ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो बोवड अपराध ह्या पासून सदांच हांव मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सदस्या देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकळूत करून सर आमची पथकां बगसून आमकां ससण्याच्या जिविता पावो.
सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर. महिमा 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 देवा उत्सर्गी आणि शांती त्याच्या इष्टात संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गीच्या राया सर्व वेदार देवा बाबा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवास्ता तुझ्या थोर वैभवापासून आम्ही तुका वापरता सोम्या जेसू ख्रिस्ता बाबाच्या एकल्या स्फोटा सोम्या देवा देवाचे शेळी तू संसाराचे पाप काढताय आमचे काकूत कर. तू बापाच्या बोजव्यात बसलाय आमचे मागे मारून घे की त्या पवित्र सांगाती देवा बापाचे महिमे येशू ख्रिस्ता एकच तो होली एकच तो ईश्वर एकच तो परमेश्वर. आमेन आमेन. प्रार्थूया. सर्गीच्या बहुमोगळा बाप्पा आमकां तुझ्या भुरग्यांक तुझ्या सारख्याची आनी स्वरुपाची जावन तुवें रचलाय तुजो मोग करूंक तुजी सेवा साकरी करूंक आनी आमकां दिल्ल्या देणे आमकां तुका महिमा हाडूंक. तर ज्या देणे आमकां तर तुजी सेवा करूंक तुवें आमकां आपयलाय तर आमच्या थंय आसली आळसाय तूं पयस कर आनी हर एक घडी म्हणल्यार बरी तुका आमी मान करूंक महिमा दिवंक आनी त्या वरवीं आमच्या ह्या संवसारीक जिवितांत तुजो आदार आशिर्वाद करपाक जोडूंक तूं आमकां शिकय. हे मागणी आमी करता त्याच तुझ्या पुता जेजूचे नांवें. मालागीच्या पुस्तकांतले वचप अध्याय 3 ओळ 19-20. पळया जळत्या आकट्या परी तो दीस येता. सगळी गर्विश्ट आनी नश्टी मनशां सोरव्या सारकीं जातलीं आनी येवचो आसा तो दीस तांचे मूळ आनी ताचे थाळ दवरी नासतना तांकां उजान लासतलो म्हणटा दळबरसो सरेस्पर. पूण तुमकां म्हज्या नांवाची बिरान धरलेल्यांक नितीचो सूर्य उदेतलो आनी ताच्या किरणांनी भलायकी आसतली आनी वस्त्रां उडयो मारून गोट्यांतलीं भायर सरतात तशें तुमी उडयो मारून भायर सरतल्यात. देवाचें उतार हें. देवाचे उडोपकार. Sword moja
तुझे हम ऐकता, पोता तुझे हम सत म्हणता. सांत पावलोन तेसलोनिकांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतले वाचप. अध्याय 3 वाक्य 7 तावन 12 पर्यंत. तुम्ही आमची देख घेवन चला जाय म्हूण तुमीच जाणात. तुमचे सवे आसतना आमी काम करिनासतना भवनांतल्या आनी कोणाचेय आमी फुकट जेवल्ले वा खेल्ले ना. तुमचे मदें कोणाकच आमी एकवोजे जायनाये म्हूण कश्ट आनी पुरासाण लेखी नासतना दीस रात घाम पिळून आमी काम केला. तुमचे करना आमचो खर्च चलोवंक आमकां हक्क नातलो म्हूण न्हय, भगर तुमी आमचो पाटलाव करी सारकी एक देख तुमकां दिवचे खातीर आमी तशें केल्ले. तुमचे मदें आसतनाच आमी तुमकां अशें फर्मायल्ले आसा, कोण एकलो काम करूंक आयकना जाल्यार ताका उपाशी पडूंक सोडा. हांवें अशें सांगूंक कारण आसा, तुमचे मदें थोडे जण काम करिनासतना भोवून खावन जियेतात आनी हेरांचे गजालायेन घुसतात शिवाय हेर कितेंय करिनात म्हूण आमी आयकलां. देखून माणकुले काम करून तांणी आपली पोट जोडी जाय म्हणून तसल्यांक आमी सोम्या जेजू क्रिस्ताचे नांवी फर्मून बूत सांगता. देवाचे उतार हे. देवाचे उडोपकार. हालेलुया, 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 हालेलुया. उतार तुझे सोम्या बेटा प्रकाश मागो मुझा निष्पट्य जीवना. हालेलुया, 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 हालेलुया. सर्वे स्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सालुखा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. लुकासो शुभ वर्तमान अवस्वर 21 ओळ 5 तावन 19 पर्यंत. सेंट लुक्स गॉस्पेल चॅप्टर 21 verses 5 to 19. तांचे मदले थोडे जण देवाळा विशयांत उलोवन ते सोबीत पत्रांनी आनी दान आयिल्ल्या वस्तूंनी सुरंगार आयला म्हणटले. तवल जेजून तांकां सांगलें, तुम्ही देखतात त्या बांदपाचो फातर सयत पुरो आसोना, तसले दीस येतले सखडी कोसलोवन घालतले. तवल तांणी ताचे लागीं विचारलें, मेस्त्री ह्यो संगती केदो वेळा घडटल्यो? त्यो घडसो वेळ लागीं पावला म्हूण गुर्त कसलो? तवल जेजू तांकां सांगी लागलो, कोणी तुमकां फसयनाशें सत्रो आयकरा. साबास म्हजे नांव येतले आनी हांवूच तो अनम्यादलो वेळ लागीं पावला अशें म्हणटले, पूण तुमी तांच्या फाटल्यान वचनाकात. झुजां आनी कट्टायां विशयांत खबर आयकून आकांतून पडनाकात. ह्यो संगती घडजयस, पूण अंत तक्षणा येवचो ना. उपरांत तो म्हणालो, राष्ट्र राष्ट्राचेर आनी राज्य राज्याचेर झुजाक देंवतले. थंय हांगा भिरंकूळ भूंयकंपन्यो जातल्यो, दुखळ आनी मारीची पिडा पडटली आनी आकाशार भिरंकूळ दृश्यां आनी विचित्रां खुणा दिश्टी पडटल्यो.
पूण ह्यो सरसंगती घडचे पयले तुमकां धरतले आनी दग दितले. तुमची जडती करचे खातीर तुमकां सिनागोगाच्या अधिकाऱ्यांक उजेर हाडटले आनी बंदीखानांनी घालतले. तुम्ही म्हज्या फाटला उदार देखून तुमकां राया आनी अधिपती हुजीर वोण व्हरतले. सुवार्थेक साक्ष दिवंक तुमकां हो एक संदर्भ जातलो. तो कितें जाप दिवची त्या विशयान आतांच आलोचन करचें ना म्हणून तुमचे मतींत निर्धार करा. हांव तुमकां असली वाच्या सक्त आनी जानवाय दितलो की सर्व तुमचे विरोधी तुमकां आडावंक वा तुमचेर उपराटें सांगूंक शकचे नात. तुमची सावय बापय भाव भयणी आनी सैरीं दैरीं तुमकां पराधीन करतलीं आनी तुमच्या मदल्या थोड्यांक जीविशी मारयतलीं. तुमी म्हज्या फाटला उदार देखून हर एकलो तुमकां द्वेषितलो. तरी पूण तुमच्या माथ्याचो एकच एक केस लेगून ना संवसोना. तुमचे दीग सोसणिकाय वरवीं तुमचे जीव तुमी राखतल्यात. देवाचे उतर हे वाखणी तुका ख्रिस्ता. म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, थोड्या म्हयन्या आदीं आमच्या सैऱ्यां पैकी एकल्यान म्हाका फोन केलो आनी म्हळें आमचो विगार तुमचो फोन नंबर विचारता, तुमचे कडेन ताका उलोवंक जाय खंय म्हणून. हांवें विचारलें ह्या म्हज्या सैऱ्याक कित्याक म्हजो फोन नंबर, कित्याक म्हजे कडेन उलयचंय. तेन्ना ताणें म्हाका कितें गजाल म्हणून सांगली. आमच्या कुटुंबांतल्या एकल्यान थंय त्या विगारा कडेन पयलें ताचे गरजे खातीर 5,000 काडून गेले खंय. फादर म्हाका गरज आसा, 5,000 दिया आनी हांव हप्त्या भितर ते तुमकां पाठीन दिता म्हणून. विगारान ताची गरज समजून ताका 5,000 दिले. हप्त्या भितर न्ही 3 दिसां भितर ताणें पाठीन दिले. विगाराक वर्त संतोष जालो आनी हाची भास पाळ्ळी म्हणून. एका म्हयन्या उपरांत परतून विगार सश्टी हो मनीस गेलो आनी म्हणालो म्हाका आतां एक अर्जंट गरज आसा, एक 10,000 दिया, हांव हप्त्या भितर पाठीन दिता म्हणालो खंय. विगाराक हाजेर कितें पयलेंच एक विश्वास आसा देखून 10,000 काडले आनी दिले. हप्त्या भितर कित्याक 5 दिसांनी ताणें पाठीन दिले. हो मनीस सत्य मनीस म्हणून विगार चिंतून अजयशांत बरें बरें चिंतून आसतना थोड्या म्हयन्या उपरांत हो मनीस परत्यान गेलो विगारा सरशी. अर्जंट असले गरज आयल्या फादर, एक 25,000 दिया, हांव 10 दिसां भितर पाठीन दिता म्हणून गेलो आनी विगारान ताका 25,000 दिले. 25,000 काडून घेवन गेल्लो बावडो खंय आसा म्हणून आजुनी विगाराक गोत्तू ना, तेंच्या गांवच्यांक गोत्तू ना. म्हजो सैरो देखून विगार म्हाका कॉन्टॅक्ट करून तो खंय आसा म्हणून खबर काडून ताचे कडेन पयशे वसूल करूंक सोदता. देखून हांवें ह्या भावाक सांगलें त्या विगाराक सांग दितना म्हाका विचारून ताका दिल्यात गी. ह्या हांव कांय साक्ष रावन ताका दिल्यात जाल्यार तो म्हाका कॉन्टॅक्ट करून दी, ताका सारकी जाप हांव दिता म्हळें. आज भावां भयणीनो, युनिव्हर्सिटीनी MBA करची गरज ना. कॉलेजीनी, इंजिनियरिंग कॉलेजीनी, युनिव्हर्सिटीनी MBA करनासतना तो खुद्द MBA करणं मार्गार भोवून खातले जायते आसात. आपणाक काम करूंक जायनासतना दुसऱ्यांनी काम करून कश्टांनी घोळुल्ले मागोवन खावचे जायते आसात. आपणाक मात गरज, दुसऱ्यांक कांय गरज ना चिंतून दुसऱ्यांचे लुटून खावचे मस्त जाण आसात. आयसाय म्हणली आज मनशाक आयिल्ल्या वरवीं आज धरणीक भर शिताक खर जावन जिवचे जायते आसात. आज देवाच्या उतार तुका आनी म्हाका आमकां आज नियाळ करूंक, कोणाय विशयान नियाळ करूंक न्ही. देखून तूं सांपावल सांगता आयच्या दुसऱ्या वचपांत तेसलोनिकारांक बरोवन अवस्व 3:7 ऐका.
कित्याक तो आमकां जागृत सांगता, कित्याक तो आमकां सत्राय दिता. एक घडी ऐका, आमी हेरां बरी काम करिनासतना, गोळीनासतना दुसऱ्यांच्या गुस्तार जियेवचे न्हय म्हूण सांगता. तेसलोनिकारांक बरयला दुसऱ्या पत्रांत अवस्व 3:7-12 पर्यंत ऐका. भावा भयणीनो, भावा भयणीनो, आमच्या सुमयान जेजू क्रिस्ताचे नावी आमच्या सुमेध जेजू क्रिस्ताच्या नावी आमी तुमकां दिता ते फर्मान आमी हे. तुमकां दिता हे फर्मान. फरमायता तो फर्मोवचे म्हळ्यार कळटा न्ही तुमकां. ऑर्डर ऑर्डर फरमायता. ए कमांड फरमायता. कितें फरमायता? आमी तुमकां दिल्ले शिकवणे प्रमाणे चलनासतना बेकार भोंवतल्या सर्व भावांतावन तुम्ही अलग रावा. बेकार आशिल्ल्या मनशांतावन अलग रावा. काम नातलो आचारी भुरग्यांचे कुलत आसतालो खंय. बेकार आशिल्ल्या मनशांतावन अलग रावा. आणि कोण बेकार आसा तो तांकां काम ना देखून ते आनी बेकार आशिल्ल्या हेरांक धरून तांकां काम नातल्या बरी करतात. सत्राय घेया. काम आसलो मनीस आनी एकल्याक वचून ताका आडवाटेक वटूंक ताका वेळ ना. या ताच्या खाणान पुसपुसू करूंक ताका वेळ ना. या 10 जाणांच्यो खबऱ्यो करून 10 जाणांक एका मनशाचें नांव पडूंक करूंक ताका वेळ ना. काम नातलो मात्र मनीस अशें करता. जायत्यांक आज काम आशिल्ल्यांक दुसऱ्यांचे आयकूंक वेळ ना, या दुसऱ्यांच्यो खबऱ्यो करूंक वेळ ना. पूण कोणाक काम ना तांकां एकच काम. कितें तें? कितें तें? काम नातलो आचार्य भुरग्यांचे कुल येता आशिल्ल्या बरी. हेरांचे कुल येता आसूंक पळयतात, या हेरांचे नांव पाठ करूंक पळयतात. देखून तूं सांपाल म्हणटा तसल्या मनशांत हांव न्हू, तसल्या मनशांत हांव न्हू अलग रावा. पळया देवाचें उतर आज. कित्याक अलग रावाचे? नाजाल्यार तूं तुजो आत्मो उगडायतलो. मागीर तुमकां आयकूंक मेळटलें. वेळ येतलो, घडी येतली आनी तुका आ दिवस मागचो तो दीस येतलो. तुवें अशें केल्ल्या वरवीं तूं तुजो आत्मो उगडायतलो. देखून तूं ही सत्राय. बदला कितें कर म्हणटा? तुम्ही आमची देख घेऊन चला. आमची देख घे म्हणटा सांत पावल. तांणी टायम पाठ केलो की, तांणी वेळ पाठ केलो की, तांणी दीस पाठ केलो की, तांणी हप्तो पाठ केलो की, तांणी म्हयनो पाठ केलो की, तांणी वर्सां पाठ केली की. आमी आमच्या जिवितांतली कितलीं वर्सां पाठ करूंक नात. देखून सभा जाणां म्हाका येवन सांगतात, फादर तुमचे विशयी अशें म्हणटात, ताका वेळ आसा पुरो उलोवंक, म्हाका वेळ ना, म्हाका म्हजें काम करूंकच आसा म्हणचे आमी. तांकां खबऱ्यो करूंक वेळ आसा जावं पुरो, आमकां आयकूंक वेळ ना. देखून तूं म्हाका सांगनाका म्हजें काम करूंक म्हाका सोड. देखून तूं सांग पावल म्हणटा आमची देख घेया. आनी तुम्ही आमची देख घेऊन चला. आमची देख घेऊन तुम्ही चला जाय म्हणून तुम्हीच जाणात. तुमचे सवय असताना आम्ही काम करिनासतना भवनांतल्या. पळय तोच एक देख दिता. तुम्ही आसात आमी आसा, आमी काम करिनासतना भवन आसा आमगी. आमी काम करून आसा म्हणटा तो सांत पावल. तुमचे सांगाता म्हणून आमी काम करून आसा. बसून काय ना. आमी BBC नाही, बसून भवन खावचे नाही. BBC नाही, BBC जाय नाकात. भवन बसून खावचे जाय नाकात. आमी काम करता. आमी काम केला तुमचे सवय म्हणटा सांत पावल. आणि कोणाचे आमी फुकटाक जेवल्ले वा खेळले ना. धर्माचे कोणाचे जेवल्ले ना म्हणटा तो. आज तुका या म्हाका हांगासर कोणाक आमी कोणाचे धर्माचे जेवता जाल्यार आमकां लज बघा जाय. आमी कोणाची भीक मागून खावन जेवता जाल्यार रावता जाल्यार आमकां लज बघा जाय. कोणे कश्टांनी सोडून आमी खाण घेवन आमी बरें करून मासा मारून जेवता जाल्यार आमकां लज बघा जाय.
कोणे कोणे जोडचे कष्ट काडचे जोडचे आम्ही बसोवन तांच्याकडचे रीण काणी येवचे आणि आमकां जाय जाल्यार ते त्या पैशांनी मजा मारची आमकां लज बघायचे देवाचे उतार सांगता देखीन म्हज्या एका कंतारान ताणें सांगला दोबळे कायेन देर सांबाळ कावजे नाका कोणाय लागीं भीक मागोंक तूं वसा नाका दोबळे कायेंत दैर सांबाळ कावजे नाका कोणाय लागीं भीक मागोंक तूं वसा नाका आपय ताका राखोन आसा तुका तो आपय ताका सोरी नाका बाबा सोरी नाका दुसऱ्याच्या त्या वस्तूंची तुका आशा नाका देखीन भाव भयणी हर एकल्यान वावर करूंक आसा आज आमी कितें पळयता आवय बापाय करतात भुरगीं बरें माजा मारतात म्हाका आतां उडास आसा हांव हांगा गेल्ल्या वेळार कुवेट रितीन गेल्ल्या वेळार 2004 इसवेंत व्हडल्या 1080 लोक ताच्या फॅक्टरीन काम करता आमच्याच गांवचो मनीस आनी ताका ते 1 जण चेरके ताणें म्हाकाच सांगलें उतार फादर म्हणजे ते 1 जण चेरके आसात कितलें शिकोवंक आसा तितलें हांव शिकयतां तांचे शिकप जाल्ल्या उपरांत म्हजो एकच एक पयसो तांकां हांव खर्चूंक दिना तांच्या शिकपाचेर तांणी उबे रावचे तांणी काम करीचे आनी तांचे जिवीत बांदून हाडीचे म्हणालो शिकोवची जबाबदारी म्हजी शिकल्या उपरांत तांचे जिवीत सांबाळून हाडची जबाबदारी तांची पूण आज आमी आवय बापायनी गळचें भुरग्यांनी ह्या घोवान जोडचें बायलेन मोडचें ह्या बायलेन जोडचें घोवान मोडचें कित्याक देवाचें उतर दितलें ना ते समजयतलें ना देखून अशें जालां देवाचें उतर ज्या परी आमकां आयको मेळटा तें समजलें जाल्यार हर एकलो काम करता सांव पावलांनी काम केलें ताच्या संगात्यांनी काम केलें कोणूच बेकार नातलो हर एकल्याक तांचे काम आसलें देखूनच भाव भयणीन आज तो तशें उलोवंक शकता अलग रावा फुकाट्याक आमी जेवल्ले ना फुकाट्या कोणाचे आमी खेळले ना आनी तुमचे मदें कोणाकच आमी एक वजें जायनाये म्हूण कस आनी पुरासण लेखी नासतना दीस रात गांपील आमी काम केलां कोणाकच आमी वजें जाल्ले ना म्हज्या ह्या मिसावांत फाटल्या 23 वर्सांत हांव कोणाकच वजें जाल्लें ना कोणाक जाला म्हूण जाल्यार म्हाका येवन सांगा ह्या कोणाकडचें रीण खाण गेल्लें ना काण येवचो ना कोणाय कडेन भीक मागलें ना मागचो ना कोणाडे हात उखल इसारले ना इसारचो ना कित्याक देवान दिल्ली एक सकत आसा देवान दिल्ली जन्मय आसा देवान दिल्ली देणी आसात हर एक काम करूंक आमी शकता आनी त्या कामाचो प्रतिफळ तो हर एक काम करूंक शकता देखून फाटल्या 23 वर्सांनी खंयचें काम म्हणून हर एक काम हाजे कडेन ताजे कडेन हांचे कडेन तांचे कडेन पांय धरची परिस्थिती म्हाका येवंक देवान दिवंक ना आनी दिवचो ना कित्याक म्हळ्यार हें देवाचें उतर हांवें घट्ट धरलां देखूनच भाव भयणीनो आदल्या सोनवार हांवें सांगलें कितलो लोक काम करता केल्लोच करता उरलो येता बसता आपणाचें खायना हांगा म्हणल्यार बरी उठोवन वेता आमकां हर एकल्याक तें तोपा जाय आमकां आयिल्ल्यांक बरें घेवन बसका बसून दितात आमकां आयिल्ल्यांक बरें पिवंक दितात खावंक दितात जेवंक दितात बरें फॅनाक घालून दितात एसी घालून सकट दितात म्हजो त्याग कितलो म्हजो त्याग कितलो ह्या मिसावांत म्हजो वावर कितलो आज कोणाचे मती घेता गी देखून आदल्या सोनवारा 5 ग्रुपांनी आमच्या भाव भयणींनी मुखार आयल्यांत सेवा दिवंक तांकां हांगा मुखार बसून आयकूंक खुशी आसा पूण आज ते वतांत रावन ती सेवा करतात आनी एका सोनवार आनी 5 जाणां ती सेवा करतली आखा म्हणटात भाव भयणीनो वावर देखून हांगा पळयतना म्हाकाय दिसता देखून तो केल्ल्यानच करचें न्ही जोडुल्ल्यान तो जोडचें न्ही घडल्यानच घडचें न्ही देखून आज तर हांगा आसलेल्या ल्हानांक तशें व्हडांक हांगा मात्र तुमच्या कुटुंबांनी एक जबाबदारीचें काम कितें म्हणल्यार तुमकां देव समजोवन दिवं दी
धरणीक भार जायनाका, या शिताक खार जायनाकात. हे कोणाक वजें जायनाकात. आणि जेन्ना तुका भक्त ताका वजें तिका वजें बैसर देवाचेर पातयेनी दवर आनी बैसर, देव तुका सांबाळटलो. तेंच देवाचें उतर सांगता मुखार. तुमचे करना आमचो कर्ज चलोवंक आमकां हक्क नातले म्हणणे. आमी दिवच्या सेवेक तुम्ही आमकां दिजे म्हणले हक्क नांगी आमकां आसा. देव उतार सांगता गुरु पोषणम, एका गुरु को ताचे पोषणाक गुरु पोषणम म्हूण आसा. आमकां हक्क ना म्हणून न्ही जाल्यार सांपोला कोणाय ते हक्क ताणे कितें म्हणल्यार बरी त्या हक्का सुताने उपाय करूंक ना. उपाय करूं ना. हांव इतलें तुमकां करता, इतलें तुमकां करता, इतलें तुमकां करता, तुमी म्हाका दिजय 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 दिजय. हक्क ना म्हणून न्ही जाल्यार बगार तुम्ही आमचो पाटलाव करी सारखे एक देख तुमकां दिवचे खातीर. त्या खातीर ताणे हक्क ताजे हक्क आसले तांचे कडेन घेवचे, जोडचे, आपणावचे हक्क आसले जाल्यार कितें आपणावंक ना. ताजे लागची एक देख घेवन सगळ्यांनी निस्वार्थपणी सेवा दिजय म्हणून दिल्या. हांगा कितल्या जाणांनी निस्वार्थ सेवा दिल्या. तांणी आज संतोष पावायचे. या जाग्यार, या तळार, या हॉलांत, या बुन्यादीक, या कट्टोनाक जायत्या जाणांनी निस्वार्थ सेवा दिल्या. जायत्या जणांनी दिल्या. आणि तशें ते चिंता ना ती सेवा फाद जेरीची न्ही, ती सेवा आमी केली सोम्याची. तुमकां एकाच रितीचो एक कितें गर्व या आमी सोम्याच्या सेवेंत वय आमी हात मेळयल्यात म्हणले चिंता आमकां येजय. कोणाक ते कोणे मेळयल्यात तांकां, कोणे मेळोंक ना तांकां इल्ली दूख बगाचे, इल्ली कांतवणी येची. देखून पयलें ताणें सांगता जायत्यांनी नेंगी ह्या फॅनाक त्याग केला, जायत्यांनी नेंगी ह्या एसीक त्याग केला, जायत्यांनी नेंगी ह्या कदेलांक त्याग केला, जायत्यांनी नेंगी ह्या हाका धरणीक त्याग केला, जायत्यांनी नेंगी ह्या आमकां बसल्या कडेन सारकें आयकूंचे बरी त्याग केला, ह्या मायकाक जायत्यांनी नेंगी ह्या फुलांक त्याग केला. हांवें कसलो त्याग केला? वस्तू खातीर न्ही, सोम्या खातीर, ताज्या राज्या खातीर, ताज्या मिसावा खातीर. आता त्याग पयशांचो न्ही भाव भयणीनो, सेवेचो. त्याग सेवेचो. देखो हर एक पिड्याक उलो दिला, हर एकल्याक उलो दिला. हांगा उतार दिवंक उलो दिला, गायन करूंक उलो दिला, संगीत कोणाक ताजो देणे आसा जाल्यार ते खेळोंक उलो दिला, या वाचूंक उलो दिला, या थंय वॉलंटियर जावन थंय सेवा दिवंक उलो दिला, ना तर हांगा दुसरी सेवा जायती आसा उलो दिला. पण आज देवाचे उतार आयकोणी कित्याक आमी अशें करता जाल्यार कितें जाता म्हणल्यार मागीर तुमकां समजतलें. आमी कितले दुस्मानात आमी पयस रावता, कितले आमी सैतानात संवसारात न्हू, कितले आमी नश्ट्यांत हंकारात गर्व्यांत आमी पयस सरता. आनी देवाची भुरगीं जेजूची जाल्ली कशें कामोनान ती एक जातात बाबार्थांत म्हणलें तुमकां मागीर कळटलें. तसल्यांक बेना. आतां हें सांगाता, आतां हें सांगाता सकड सांगाता मेळून सोमियाची स्तुती करया, सर्वांक सांगाता घेवन वडवीक ताची गावया. सकड सांगाता मेळून सोमियाची स्तुती करया, सर्वांक सांगाता घेवन वडवीक ताची. आमी आयकल्या ती काणी कालेंगी ती अंदो रामायण काल सोंको बांधताना एका छान यांचं ते आलेलू सेवा केली की वय मू ऐकून आहे तुम्ही. आलेलू सेवा म्हणली एक सांगणे ऐकून आहे. देखून सोम्याच्या कामान तुका एक आलेलू सेवा करूंक मेळल्यार तुझे भाग म्हणचित. सोम्याच्या सेवेन तुका एक आलेलू सेवे करूंक फावो जाल्यार एक भाग म्हणचित. काही ना सोम्याच्या आल्तारीक हंतोरची फुलां तुका हाडूंक फावो जाल्यार ते भाग म्हणचित. पण जायत्यांक ते भाग नाका, ती एक अडचण अडकळ. देखून भावा भयणीनो आज देवाचे उतार अशें आमकां आयको मेळटा. देखून आमी एक फलाणो दीस त्या दिसा मात्र नाका. खेदाळ अवकाश मेळटा त्या दाळा, खेदाळ अवकाश मेळटा त्या दाळा
देखून तुमचे मदें आसतनाच आमी तुमकां अशें फरमायल्लें आसा. आता ऐका कितें सांगता सांपावल. हे उतार काडून हांवें सांगलें जाल्यार काडी नासतना सांगलें जाल्यार तुमी म्हाका फातर मारतात. पूण जेजूचे उतार सांपावला मुखांतर आयको मेळटा. कितें तो सांगता, हांवें तुमकां सांगलें आसा, कोण एकलो काम करूंक आयकना जाल्यार, कोणी एकलो ना हे म्हजें काम न्हय म्हणटा जाल्यार, आयकना जाल्यार ताका उपाशी पडूंक सोडा. आज कोणी उपाशी आसा जाल्यार, कोणागे रीण आसा जाल्यार खारान ये. मेळिल्ले अवकाश, मेळिल्ले संदर्भ देवाक महिमा हाडचे तसले जायते संदर्भ आमी होगडायल्या. देखून आमकां इगत आयल्या. पूण कोणी ते संदर्भ अवकाश जोडल्यात आनी ताजो उपयोग केला, तांकां खंडी जावन ती गत येवची ना, येवंक दिवचो ना. तुम्ही आयकूंक नांगी. म्हज्या सेवकाक एक गोट उदक दिल्लो असो प्रतिफळ तुमकां देवाक न्ही, ताच्या सेवकाक एक गोट उदक दिल्लो असो प्रतिफळ तुमकां मेळा नासतना. समजलें गी. देखील बाबा काल तूं तुजे उतार दितना हांव कित्याक वचून भितर वचून हाडून तुका उदक हाडून दवरता, म्हाका प्रतिफळ मेळाचें म्हणून. म्हाका प्रतिफळ मेळाचें म्हणून. भाऊ अँड्रू काल थंयसर देवाचें उतर दिवच्या पयलें वचून म्हजें एक वर ते स्तुती गायन जाल्ल्या उपरांत कुजनांत वचून ताका ग्लासान उदक हाडून हांव कित्याक दवरता. तुमकां तुमचें म्हाका नांव जोडूंक न्ही, ताजो प्रतिफळ म्हाका मेळा जाय म्हणून. समजा ना कितले अवकाश नातले. देवाचो आधार आशीर्वाद कृपा जोडून कितले अवकाश आमकां नातले. आमी ताजो प्रयोग केला गी, उपाय जोडला गी, ह्या ताजो त्या संदर्भाचो त्या अवकाशाचो आमी फायदो जोडला गी. देखून सांपावल म्हणटा तसले बुकेन मेल्यार मरोंक सोडा म्हणटा तांकां. ऐका तसले जिवीन हाडल्यार म्हणटा म्हणटा. ऐका तुमचे मदें आसतनाच आमी तुमकां अशें फरमायल्लें आसा, कोण एकलो काम करूंक आयकना जाल्यार ताका उपाशी पडूंक सोडा. आयच्याक उपाशी मरोंक सोडा. भियेनाका, तांची बिरमत पावनाकात. काम करिनासलेल्यांक आयुश्यांक सोमारी ताना म्हणटात न्ही, तसल्यांक उपाशी पडूंक सोडा. तसल्यांचें काम खाली भीक मागचें काम. देखून तूं सांगलें आयकोना तुमी, ताका सदांय मासली खावंक दिनाका, मासली धरूंक शिकय. ताच्या तोंडाक मासली खावंक दिनाका, ताका मासली धरूंक शिकय. म्हळ्यार अर्थ कितें. खावंक दिल्यार सदांय पैसा दे दो, पैसा दे दो, थोडा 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 दे दो. न्ही तांकां भीक मागोवन तांकां कितें जाला, सोय जाल्या. देखून सांपावल म्हणटा हांवें अशें सांगूंक कारण आसा. कितें तें कारण. हांवें अशें सांगूंक कारण आसा, तुमचे मदें थोडे जण काम करिनासतना भोवन खावन जियेतात, दुसऱ्याच्या गुस्तार जियेवन आसात. कोणे कोणे काम करीचे आनी कोणे कोणे ताजो फायदो जोडीचे न्ही. देखून कारण आसा म्हणटा सांपावल. हांव पळयता तुमचे मदें आसात थोडे जण आसात काम करिनासतना. हांवें सांगलें न्ही MBA केल्ले आसात, मार्गार भोंवून आसात. MBA नाल्यार BBC करनासात. भोंवून बसून खावन आसात. मात्र न्ही तसल्यांक हांवें सांगलें ते कितें करतात, काम ना तुलाचारी भुरग्यांचे कुल येता आसतलो म्हणल्यार बरी कितें करनासात. आनी हेरांचे गजालीन गुस्ता शिवाय हेर कितेंय करिनात म्हूण आमी आयकला. देखून खबरो करच्यांक सांगा, तुमकां काम नातले तुमी उपाशी पडून मरा जे सिधा सांगा. देखून हेरांच्या गजालीन ते गुसतात, हेरांच्यो खबरो करूंक ते पळयतात, हेरांचे नांव पाड करूंक ते धांवतात. कित्याक तांकां काम ना. तांकां एकच काम दिलां, ऑल इंडिया रेडिओ. देखून भाव बहिणीनो सांपावल आमकां सांगता क्रिस्ताच्या पाटलावदारांक जेजूक वळख काडल्यांक, जेजू सत मानतल्यांक कितें सांगता निमाणी वळ.
देखून माणकुलें काम करणे मानकुलें काम ल्हान जाल्यार व्हडणी आळिलू सेवा जाल्यार व्हडणी मानकुलें काम ल्हान तरी काम करणं तांणी आपली फोड जोडी जाय म्हणून तसल्यांक आमी सोम्या जेजू क्रिस्ताचे नावी फर्मावन बोध सांगताव. ल्हान काम जाल्यार व्हडणी थोड्यांक व्हड काम केल्ल्यांक ल्हान काम करूंक पुटवाना व्हड व्हड कामां केल्ल्यांक ल्हान कामां करूंक पुटवाना. देखून आज उपाशी आसात रीण काडून आसात कोणा कोणाचे रीण काडून दीस मेजून आसात. खंयचेय काम करूंक आमी मुखार सराचे खंयचेय काम करूंक तांचो लज ना. म्हाका आतां उगड आसता म्हज्या आवय बापायन म्हाका शिकयल्लें कामागारा बरी काम कर राया बरी जी. आज खंयचेय काम करूं म्हाका बेजार येना म्हाका लज येना. देखून भाव भयणीनो तुमकां हांगा थोड्यांक हांगा आयिल्ल्यांक माडा मुळांत गाडयो धरूंक हें धरूंक भिरांत तुमकां मोटलां पडटात नारळ पडटा. देखून तूं परसो मारा हांवें कोणाचें कावन्सिलिंगान येवना नारळ काड सगळो भाव आयलो आनी आमच्या धाकट्या भुरग्या काणयोन आमी दोगी जण नारळीन तेल्या भाव प्रवीणा काणयोन परत मोटलां कातरल्यान सुके नारळी काडल्यात. तुमच्या माथ्यार पडचे नाकात तुमच्यो गाडयो पाड जावच्यो नाकात म्हणून सगळो दीस चड्डी घालून टी शर्ट घालून सगळो दीस काम केला आमी तुमचे खातीर तुमच्यो गाडयो पाड जावन नजो म्हणून तुमच्या तकलेर माथ्यार मोडलां पडोन नजो म्हणून. जाल्यार म्हाका सोदून आयिल्लीं खंय दोगांक म्हाका म्हजी वळख मेळोना तांकां बरें जालें तांकां मेळोंक ना कित्याक हांव चड्डेर आसलो आनी टी शर्ट घालून आसलो. घरा आयिल्लीं ती घरा बसून आसलीं आमी गाडये देंवताना जाल्यार म्हजी वळख मेळोना तांकां बरें जालें तांकां कित्याक आमी परत गामान बुडोवन आसले हांव चिखलांत आसले तांकां वळख मेळोना. म्हज्या वनी पयले तो नारळ काडलो तो देंवलो ताजे पयले बेनेन तो काडून घामान बुडुल्लो ताजे दोलके काडून देंवताना ओत्तू कोणा पाजऱ्या पूण चिंतून उगी पाजऱ्या पूण आली ती म्हजी बाड उलोवची न्ही खंयचे खांब करून घे आमी तयार कित्याक म्हज्या आवय बापायन ते म्हाका ल्हान आसतना शिकयलां. त्या झाडां खातीर थंय वचून एक बॅरल शेण हाडून आयला ते शेण काडून किरोवनी आपत्यान एपटी त्या झाडांक घालनी आसा आतां जाल्यार करता लज बघाना कित्याक ह्या हातान आमी जेवता तर ह्या हातान आमी काम करूं शकता. देखून हांवें तुमकां जायते फावटी सांगलां खंयचेंच काम म्हजे वरी जायना म्हणलें ना कित्याक म्हाका सोम्यान तें काम करूंक बोवाळी दिलां सकती दिला मात्र न्ही धैर्य दिलां. भीक मागून खावची परिस्थिती म्हाका येवची ना कित्याक म्हळ्यार हांव जाणा कितें म्हणचे 10 बोटां जरय 5 बोटांनी खा. देखून हांगा आसल्या कोणी आळशी आसा जाल्यार कोणी चिंता जाल्यार म्हजें काम न्ही हात पाय आसल्यांक जीव कोणाच्या कुडींत आसा हर एकल्याचें हर एक काम जावन आसा म्हणलें समजून घेवया. मानकुल्या कितें म्हणलें निमाण कितें वाचलें देखून माणकुलें काम कर न्हू तांणी आपली फोड जोडी जाय म्हणून मानकुलें काम कर तांणी आपली पोट जोडी जाय म्हणून तसल्यांक आमी सोम्या जेजू क्रिस्ताचे नावी फर्मावन बोध सांगताव. ही बोध सांगची जेजूच्या नावी हे फर्मावची जेजूच्या नावी म्हज्या अहंकारान न्ही म्हाका कितें गरजगी. देखूनच भाव भयणी हांव तुमकां सांगता आज तशें आमी काम करता जाल्यार मेळिल्लें काम करता जाल्यार काले म्हणटा हाणी कोडी हाडला तेणे कोडी खाना ज्या कोणाकच कांयच कितें उणें जावचें ना. पूण हे केल्ल्यांक फुरसतूच आसना संवसाराच्या राटावळींनी संवसाराच्या कितें म्हळ्यार मेळ्यापणांत ह्या संवसाराच्या खोट्यापणांत पडोवंक अवकाश ना. देखून आयच्या पयल्या वचपान मालाकीच्या बुकांत आमकां आयकूंक मेळटा मालाकीच्या बुकांत अवस्वर 3 आनी वळ 19 कोणाक आकांत कोणाक भिरांत. आतां फाटल्या दिसान जाल्यार कोणाक म्हाका आकांती ना भिरांती कांय ना कित्याक आमी संवसारा फाटल्यान ह्या दुडवा फाटल्यान ग्रेस्का फाटल्यान धांवचे मनीस आमी न्ही आमी सोम्या फाटल्यान धांवता देखून आमकां कांय भिरांत ना. खंय आसा तुजें दायज थंय आसा तुजें माथ्या वसवांजेल अवस्वर 6 आनी वळ 21 मॅथ्यू 6 and verse 21 खंयसर तुजें दायज आसा थंयसर तुजें काळीज आसतलें. आज आमचें काळीज खंय आसा म्हण आमकां कळल्यार समजता आमचें दायज कितें म्हणून. ऐका
कित्याक जंय तुझे दिर्वे आसा थंयसर तुझे दिर्वे आसा थंय तुझे काळीजी आसतले थंयसर तुझे काळेजी आसतले थंयसर तुझे दिर्वे आसा थंयसर तुझे काळेजी आसतले तुझे दिर्वे कितें सोम्याक म्हजे दिर्वे म्हणून हांवें स्विकार केला ना म्हणजे काळीजी सोम्या थंय देखून म्हजी मुकली कोवळी बेगीन तयार जाली हेतून 5 कंतर एकच आशा सोम्याच्या सावळ्यांत सोम्याच्या पसल्यांत सोम्याच्या गोपांत रावूंक आसूंक आनी जिवंक एकच आशा आनी मुकली पुराय कंतारा म्हजी तीच जातली सोम्याच्या एकवटांत मोगांत सावळ्यांत ताच्या कुरपेंत उजवाडांत ताचे सक्त्यांत ताचे सवे सदांकाळ आसूंक एकच आशा संसारची खंय कांय काम आमकां गरज ना आनी संसार कितें जातलो म्हण आयच्या वांजेला तुमकां कळटलें जावनूच आसा तुमच्या दोळ्या मुखार जातलें तें तुमकां पळोवंक मेळटलें पूण कितें जाल्यार म्हाका बी रान्ना खावचें ना हांगा आतां आमी देवाची उतर दिताले भुंयकाम जाल्यार तुमी धांवतले हांव धांवसो ना हांव हांगाच रावतलो आनी सोम्या तयार आसा गेले तेंगी हाची ताजी कोणाचीच गंज ना गेल्ली भागी सोम्या सवय आसली भागी आनी कोण सोम्या राखून रावल्या ती आनी किसड भागी कितें बरयलां मालाकेच्या बुकांत कोणाक ती पिरांत कोणाक ती आकांत कोणाक ती खावचें ऐका पळया जलत्या आकट्या परी तो दीस येता सगळी गर्विष्ट आनी नश्टी मनशां सोरव्या सारकी जातली संवसारांत गर्विष्ट मनीस संवसारांत नश्टी मनीस नश्ट करतली मनीस हेरांक वायट करतल्या मनशांक मात्र ती वेळगडी येतली भिरंकूळ वेळगडी येतली जळच्या आत्या बरी नश्ट्यांक गर्विष्टांक कितें करता सोरव्या सारकी जातली मनशां सोर्व म्हण कालें सोर म्हणून पळोवना तुमी कितें म्हणलें तुमच्या हांगाच सुडू पोर म्हाका फोन करून कितें म्हणलें तुवें कालें करना सा एंड्रू म्हणटा ना सुडू बुद्धी करना सांग कोले बुद्धी सुड बुद्धी घालना सांग मागीर कळ्ळें म्हाका सोर म्हूण दवरना आसा म्हणून एक गांवांत एक बस आतां मागीर वॉस्टीन येतालो ताजी कुंदापूरची बस घेवन येता खंयची बुद्धी आसूं दी जळच्या आत्यांत उलपण गेल्ल्या बरी जातली परिस्थिती कोणाची नश्ट्यांची आनी गर्विष्ट मनशांची आनी संवसाराक लाभ दिल्ल्यांची हे आमकां संवसार नाका संवसाराची वडवी काय ग्रेस काय आमकां नाका नांव पदवी अधिकार काय म्हणटात सन्मान आनी सामानाचें जेवण आमगे सामान दवरला म्हळ्यार हेरा दिसांनी सामान ना त्या दीस मात सामान असा न्ही आमच्या पुर्वजां व्हडो सांगला न्ही बाबा अंड्रून पुर्वजां देवून आयिल्लें पुराय आनी कितें जातलें आनी येवचो आसा तो दीस ताचे मूळ आनी ताळ दवरी नासतना मूळ आसचेना ताळी आसचेना ताजो पत्तो आसचोना देखून तो रूख कातरल्यार मागीर परतून फांटेवन जावन कितें करतात ताजे वयर चारो नारोवन घाल थंय कितें घालतात उजो लायतात कित्याक त्या मुळांत आसलो जीवी वसोनी नासान वसोनी मागीर परतून फांटेवचे पाळां परतून जीव जावची त्या भाशेन जातलें खंय तुजो मुजो आमचो पत्तो आसचो ना म्हणटात त्या तसल्या नश्ट्यांचे मूळ आसचें ना मूळच मात्र न्ही तांचे मूळ आनी ताळ दवरी नासतना तांकां उजान लासतलो म्हणटा दळवरांचो सर्वेस्पर जातलें भाव भयणीनो पळयतले तुमी तुमच्या दोळ्यांनी पूण तूं सोम्याच्या एकवटांत आसाय जाल्यार कितें जाल्यार भियोवची गरज ना इटलींत आता तुमकां वांजेलाची उतरां सांगतना तुमकां आयकोंक मेळटलें इटलींत पोर भुंय कंपनी जाली इकडच्यो पडोवन गेल्यात पुराय पडोवन गेल्यात हांवें पळयलें काली पळयलें टीव्हीचेर रशिया येयला आतां अमेरिका येता आनी खंय जर्मनी येता तांकां परतून बांदूंक काले कुमो करतात त्यो इगोज्यो बांदूंक कांय प्रयोजन ना ते पडोवंक आसात आमी बांदले पुरे पडोवंक आसात 3 करोडांचे पडोवंक आसात 10 करोडांचे पडोवंक आसात बेनाकात पण आज जे कितें आमकां देवाची उतर सांगतले जी इगस तूं आनी हांव आमी बांदता जे टेंपल तूं आनी हांव आमी बांदता जे मंदीर आज आमी बांदता तें मोडचें ना तें पडचें ना तें नासवचें ना तें कितें म्हणल्यार तुमकां आयकोंक मेळटलें बेनाकात पूण
मुकली वळ सांगता 20वी वळ सांगता तशें जावन नासवन वताना नश्टी आनी गरवी नासवन वताना सौम्या आसतले देवाक समर्पीत जाल्ले कितें करतले पूण तुमकां म्हज्या नांवाची भिराम धरतल्यांक म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्यांक म्हाका वळखतल्यांक म्हाका सत म्हणतल्यांक म्हजो पटलाव करतल्यांक म्हजो मोग करतल्यांक म्हज्या सेवेंत आसलेल्यांक म्हाका समर्पीत जाल्ल्यांक तुमकां नितीचो सूर्य उदेतालो सूर्य उदेतालो आनी ताच्या किरणांनी भलायकी आसतली नितीचो सूर्य उदेतालो तुमची दिश्ट धरणीर आसची ना तुमची दिश्ट भांगाराचेर आसची ना तुमची दिश्ट 500 या 100 1000च्या नोटांचेर आसची ना तुमची दिश्ट सर्गी आसतली देखून सर्गीत हांव न्हू नितीचो सूर्य तुमचेर उदेतालो आनी पर जळटालो देखून हांवें म्हळां न्ही सर्गीत हांव येता जिविताची झर सर्वांक दिता जेजू जिविताची झर सर्गीत हांव येता जिविताची झर सर्वांक दिता जेजू जिविताची झर कांय भिवंक ना कांय आखांती ना भिरांती ना हांव पयलें तूं मागीर म्हणलें चिंतापी ना सूर्य उदेतलो आनी नितीचो सूर्य उदेतालो आनी ताच्या किरणांनी भलायकी आसतली आनी तुमकां आत्म्याची भलायकी आसतली कूड हांगा बेसांजान वचोन दी फातराबंदा पडोवन दी ह्या उज्यान उलपोवन दी काली सुमार जाण दिल्लींत सुमार जाण उलपोवन मेल्यात खंय उजो लागून ते सोम्या खातीर उलपोवन मरोंक नात ते आनी की खंय मेळटा जाल्यार पळया म्हणून संवसाराक लाभ दोन मेल्यात तांकां तो आकांत पूण तुजेर तो नितीचो सूर्य परजळताना हांगा तुजी कूड बेसन जाल्या रे या वळून गेल्या रे या मातये पोंदा पडल्या रे कितें जातलें तुका वासरां कशी उडयो मारतात पळयलां न्ही वासरां तांच्या खाणाक वारें लागल्या पुरो देंगी पिड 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 पळोवन तुमी उडल्यात ल्हान आसतना तुमकां उडासना वासरां बरी उडयो मारतल्यात आनी वासरां उडयो मारून गोट्यांतली भायर सरतात तशें तुमी उडयो मारून भायर सरतल्यात पळया न्ही गे बाबा आखांत कोणाक भिरांत कोणाक खवजेनी कोणाक रडणे कोणाक रुदान कोणाक वेळाप कोणाक मुझे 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 ये घर ये बंगार ये आस्त ओसाडो देखून कोणें ताची दिश्ट थंय लायल्या थंय दवरल्या ताका कांय आखांती ना भिरांती ना कवजेनी ना विळापी ना रुदानी ना रडणी ना कांय कंती ना बेजाराय ना कित्याक ती राखोन आसा सर्गीच्या राजाक आपणे आयला सकड तयार जाला सोसनाच्या जेवणाक सर्वांक आपयला वडू जेवण केला हांगा रांदलें पाट जाता हांगा आनी खावंक मेळना म्हणली फिरी कांय देखून पळया न्ही गे भाव भयणीनो अशें जाता जावंक आसा आनी जातलें देखून हेच्या वांजेलांत तुका म्हाका आमकां जेजू सत्राय दिता मनशांनी बांदलेले रावळारां पळोवन विचमीत पावना नाकात व्हडली व्हडली खट्टोना पळोवन विचमीत पावना नाकात हांव 7व्या माळयेर आसा ना हांव 12व्या माळयेर आसा ना हांव अबुधाबीतल्या खंयच्या बुर्ज खलिफांत 100व्या माळयेंत आतां म्हणा नाकात थोड्यांक वयर वयर म्हणटाना आनी की चड खंय तुजे वयर हांव आसा म्हणून पडटाना पिठो पिठो जाता म्हणल्यार ताका खबर ना देखून जायच्या वांजेलांत लुकास वांजेला वासवर 21 आनी 5 तावन शिसांनी पळयले विचमीत पावले व्हडली व्हडली काडटोना कितें इमारतां कितें बिल्डिंगां कितें ऐक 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 तांचे मदले थोडे जण देवाळा विशयान उलोवन ते सोबीत फातरांनी आनी दान आयिल्ल्या वस्तूंनी सुरंगार आयला म्हणटाले देखून हांगा तुमी आयल्या कळटा तुमकां ह्या वालाची सोबाय भायल्यान कांय ना ओ साबार जण म्हण वय की आतां खाली शेड घालान ताणें म्हण एका पाद्रीन हांगा पळोवन तेणे वयल्यान येताना ओ आतां एक शेड घाला हांगी खंय हांगा पुनर कम्युनिटी हॉल वयर येतल्यांक कितें दिसता
कितें दिसता शेड शेड पण भितर बसल्या मात रंग कळटा असलें देवाक समर्पित जाल्लें एक मागण्याचें साल अख्ख्या आमच्या मंगळुरांत त्या उठपी त्या खंय आसा जाल्यार पळया. कित्याक ह्या हॉलाची सोबाय भायल्यान या भितरल्यान या वयल्यान या पोंदल्यान न्हय, ह्या हॉलाची सोबाय हांगा बसल्या वेळार तुका. देखून हांव तुमकां देवाचें उतार काडून दिता. व्हडल्यो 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 इमारतां पळोवन शीस सयत विस्मीत पावल्यान म्हणाले. कितें म्हणाले? तांचे मदले थोडे जण देवळा विशान उलोवन ते सोबीत फातरांनी आनी दान आयिल्ल्या वस्तूंनी सुरुंगार आयला म्हणटाले. वय सोबीत सोबीत वस्तूंनी दान आयिल्ल्या पात्रांनी सुरुंगार आयला न्ही सोबीत केला न्ही म्हणून उलयतना जेजून कितें म्हळें? तवळ जेजून तांकां सांगलें तुमी देखतात त्या बांदपाचो फातर सयत उर आसो ना. तुम्ही पळयतात म्हणून व्हडली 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 पहिले 50 लाखाची आसली आता 1 करोडाची वचून 2 करोडाची वचून पोरेकल्यान म्हळें आता बत्ती 7 करोड लागतात की ना फादर 7 करोडांनी जायना 10 करोड जाय जेत्त म्हळ्यात खंय निकुल करोड निकुल घेतनोड कट्टोड करोड करले करले बेले बेले करले. देखून भाव बहिणीनो हांगा आयिल्ल्यांक कळटा ह्या इमारतांक बांदपाक न्ही तुमी कितें दिवचें आसा जाल्यार काळजा मोना कुडी आत्मे आमचें जिवीत बदलूनच्या कामाक दिया म्हणून. देखून देवच्या सोनवारा एका भयणीन इटलींत म्हाका सांगला आमचो 25 वर्सांचो काजार आसो जुबले आसा फादर आचारसूंक म्हाका नाका त्या दीस आमच्या नांवान 25 जाणां कोणाक ते बायबल पवित्र पुस्तकांनी येवंक जायना आमच्या नांवान 25 बायबलो तांकां दिया वांटा म्हणून सांगला. परच्या शेनवार हांगासर बाबा रेमंडाच्या पुताचो जल्म दीस आसलो. ताणें सांगलें म्हज्या पुताच्या जल्मा दिसा तुम्ही काय पार्टी दिवची नाका काय दिवचे नाका पण त्या दिसा 20 कुटुंबांक कोणाक त्यो डीव्हीडी कान येवंक जायना तांकां 20 कुटुंबांक दादा डीव्हीडी लेखान तांकां जाय जाल्यो दादा डीव्हीडी 20 कुटुंबांक धर्मार्थ दिया म्हण ताणें. करोडांची बांदपां मागतात हांगा पळया सोम्याचे राज म्हणतात. पळया तुमकां दाखले जिवे जिवे दाखले दिता. कोणाक ते 25 बायबल कोणा बायबल कान घेवची 250 रुपये दिवन बायबल कान घेवची कोणाक तांक ना देखून तुमचे नांव आनी मोबायल नंबर म्हाका दिया आनी येवच्या सोनवार हांगासर आमी 25 बायबल वांटतले हांव तांकां 20 जाणांक सॉरी 25 जाणांक. आनी कोणाक दादा डीव्हीडी कान घेवंक जांक ना म्हाका 20 नांव आयल्यार थोडी नांव आयल्यात तांकां आमी दादा डीव्हीडी तांकां जाय जाल्ल्यो शिकोवण्योच्यो नाजाल्यार मिसाच्या बलिदाना वेळार दिल्ले शिकोवणगी आमी तुमकां त्यो दितले. देखून सोमी कितें म्हणटा पात्रांचेर पातर उर आसना सक्कडी सक्कडी पण देवाच्या उतरान बांदिल्ले देवाळ कसल्यान पडात की देवाच्या उतरांनी बांदिल्ले देवाळ कसल्यान पडात की. देखून तुजेचो म्हजो देव म्हणल्यार त्या सिडींत हांवें केला ते कंतार तुमी आयकला जावं पुरो. मागण्याचें घर कोडो म्हजे मागण्याचें घर काळीज म्हजे मागण्याचें घर मन म्हजे मागण्याचें घर मागण्याचें घर कोड म्हजे मागण्याचें घर काळीज म्हजे मागण्याचें घर मन म्हजे मागण्याचें घर कोड म्हजी मंदिर देवाचे कुडींत म्हज्या बिडार देवाचे कूड म्हजी मंदिर देवाचे कुडींत म्हज्या बिडार देवाचे कुडीन म्हज्या राव सोम्या तूं सदांच पाव सोम्या कोड म्हजे जावन आसा मागण्याचें घर मागण्याचें घर कोड म्हजे मागण्याचें घर काळीज म्हजे मागण्याचें घर मन म्हजे मागण्याचें घर मन म्हजे मंदिर शांतीचे काळीज म्हजे भांडार मोगाचे मन म्हजे मंदिर शांतीचे काळीज म्हजे भांडार मोगाचे मनान म्हज्या येसोम्या काळजान म्हज्या राव सोम्या कर म्हाका आत्म्या तो मागण्याचें घर मागण्याचें घर कोड म्हजे मागण्याचें घर काळीज म्हजे मागण्याचें घर
मन मोजे मागण्याचे घर, जीवन मोजे देणे बापाचे, जीवित मोजे देणे ख्रिस्ताचे, जीवित मोजे देणे बापाचे, जीवित मोजे देणे ख्रिस्ताचे. सदांच म्हाका पावस सोमिया, तूंच म्हाका राख सोमिया, कर मोजे जिवीत शेगुनाचे घर, मागण्याचे घर, पात्रांनी बांदलें नाही. आज तुमका देवाचे उतार दिवन हांवें शिकयला, काही जाग्यार वचून मागायचे म्हणना, दोंगरार वचून मागायचे म्हणना, आनी काही थेंपला वचून मागायचे म्हणना. ह्या हप्त्यान दोग आयली, बंबयतून आयली, टोपी दोन भितर आयली. हांवें सांगलें आतां टोपी काड, घरा भितर वचना म्हळें हांवें. ना म्हाका लज दिसता म्हणून केस काडल्यात म्हणाली. खंय हांव वेळांगणी गेली, केस तासोवन आयल्या म्हणाली. तुका लज दिसता जाल्यार केस कित्याक तासयले की म्हळें हांवें. हांव वेळांगणी गेल्ली, केस तासोवन आयल्या, म्हाका लज दिसता देखून हांवें टोपी दवरल्या म्हणाली. तरी तुका केस तासयल्या, तुका लज दिसता जाल्यार तुजे केस कित्याक तासयले की म्हळें हांवें. आनी गोवान कानांत मुदी घाल्या, तुका गेदाळ मुदी जाल्ली की म्हण विचारलें ताका. न्ही अशीच घाल्या फॅशनाक. तुझे फॅशन आणि तुझे पितीसपण देखून तुम्ही हे सगळं काणी येऊन आयल्यात. तुमचो जागो ऐकून वचना, तुमच्या आंगड्या बाड्याक वचनात, आणि तुमचे खंयचे खाम सुफळ जायना. कारण येंच म्हळें तांकां हांवें. तांकां देव वेळांग आनी मात्र खंय. मागीर सवाल तरी खरकळ वचून उजोगी. म्हाका सवाल वचून कितें जालें न्ही, साल वर्सां कडेन मागून उजोगी. ताणें मागिल्लो कोणा कडेन म्हण विचारलें. तो मागून सांज जालो कोणा कडेन, कोणा कडेन मागून सांज जाल्लो. तो कोणाक वळखून सांज जाल्लो, कोणाचो पटलो कोण सांज जाल्लो, कोणाक आयकून सांज जाल्लो. ताणें तें शिकयलां तुका आनी म्हाका आमकां. ताची शिमती धरूंक न्ही, फादर जेरीची शिमती धरूंक न्ही तुमकां हांवें हांगा देवाचे उतार दिवचे. हांवें कोणाचो पटलो केलो, ताचो पटलो तुमी करीचे म्हणून. म्हाका तुमी एका कासाची मोल दिनाकात. हांगा आसल्यार तुमकां हर एकला सांगता, म्हाका हांगा आसल्यार तुमी एका कासाची मोल दिनाकात. पूण ताका कितलें दिवंक जाता तितलें दिया. तितून पर्यंत हांव म्हाका कालतो करता, तितून पर्यंत हांव म्हाका खाली करता, तितून पर्यंत हांव जर शेवटा भियेनाकात. कित्याक तुमी ताका आपणाय जाय म्हणून. तुम्ही ताका लाले जाय, औंडे जाय, अत्रेक जाय म्हणून, ताणे जाय नाही बुकेच जाय म्हणून. देखून जेजून म्हणे सामारीच्या स्त्रियेक जुवांच्या वंजलात. आणि ह्या वस्वर 4 वळी 21, जॉन चॅप्टर 4 वर्स 21. सामारियाच्या स्त्रियेक जेजून म्हणे मोजे उतार सतमन बाये म्हणालो. तो ऐका. जेजून तिका म्हळे मुझे उतर सतमन बाये, मुझे उतार सतमन बाये. मुखार ह्या दोंगराक जावं, खंयच्या दोंगराची गरज ना, जेरुसलेमाक जावं जेरुसलेमाची गरज ना. देखून म्हणे हे मंदिर हो कितलें सोबीत आसा, सोबीत सोबीत पात्रांनी बांदला. जेजून म्हणे कोश्टलान पडटले, फातराचेर फातर उरो आसना. खंयच्याय मंदिरांत वचून तुमी देवाक भेटनात, भेटोवंक जायना. तो जाल्यार खंयच्याय मंदिरांत वचून देवाची वळख जायना. हे म्हणजे चॅलेंज. वच तुझ्या ह्या मंदिरा भितर आनी तो तुका राखोन आसा. दैवेक शब्द देवा मुझ्या बापा, दैवेक शब्द देवा मुझ्या बापा, मनान मुझ्या येवन रास तुजें कर, मनान मुझ्या येवन रास तुजें कर. दैविक मोगा जेजू मुझ्या सौम्या, दैविक मोगा जेजू मुझ्या सौम्या, काळजान मुझ्या येवन बिडार तुजें कर, काळजान मुझ्या येवन बिडार तुजें. दैविक आत्म्या हे पवित्र आत्म्या, दैविक आत्म्या हे पवित्र आत्म्या, कुडीन मुझ्या येवन कुरपेन म्हाका भर, कुडीन मुझ्या येवन कुरपेन म्हाका भर.
देखून तू आणि हांव आमी जावन आसा देवाचें मंदिर. कोरिंथीकारांक पहिल्या पत्रांत 10:3 नेनान घे तुम्ही, नेनान घे तुम्ही, नेनान घे तुम्ही म्हणटा सांत पौल कोरिंथीकारांक बरोवन. कोरिंथीकारांक पहिल्या पत्रांत 10:3 तुम्ही देवाचे मंदिर, तुम्ही देवाचे मंदिर आणि देवाचो आत्मो तुमचे थंय बिडार करून आसा म्हूण तुम्ही नेनात. आमी देवाचे मंदिर. जीव आसतना मेल्ल्या उपरांत कोणाची कूड देवाचे मंदिर न्ही. देखून मेल्ली गेल्या तो धुळीक मातीक पिठो जावन हाडां आसली पिठो जावन सगळें पिठो जावन गेला. मेल्ल्या मनशाच्या कुडींत देवी ना देवसारी ना. ती कूड निश्चल. जीव आसतना नेनान घे तुम्ही. कितें म्हणलें? तुम्ही देवाचे मंदिर, देवाचे मंदिर. तुम्ही आमी देखून आमकां रचला. आणि देवाचो आत्मो तुमचे थंय बिडार करून आसा आमचे म्हूण थंय तुम्ही बिडार नेनात. करता. देवाचो आत्मो देव आत्म्या रुपार आमचे थंय, मोगा रुपार आमचे थंय, सता रुपार आमचे थंय, उजवाडा रुपार आमचे थंय, सक्ती रुपार आमचे थंय, जनवाय रुपार आमचे थंय, शांती रुपार आमचे थंय, मैपासा रुपार आमचे थंय, दया रुपार आमचे थंय, काकुळते रुपार आमचे थंय. 23 वर्सांत हांव ह्या स्वतांत हांव भद्र रावला. 23 वर्सांत हांव. कोरिंथीकारांक पहिल्या पत्रांत 6:19 1 Corinthians chapter 6:19. परत ऐका. तुमच्यो कुडी, तुमच्यो कुडी, तुमच्यो कुडी, तुमची कुडा न्हय. खंयच्याय कुडांनी देव ना. खंयच्याच कुडांनी, खंयच्याच मंदिरांनी, खंयच्याच कोपेलांनी, खंयच्याच पत्रांनी बांदलेल्या देवाळांनी देव ना. बदला देव चवथा सांगता तुमच्यो कुडी, तुमच्यो कुडी, मेल्ल्यो न्ही, गुंब जाल्ल्यो न्ही, जीव आसल्यो. तुमच्यो कुडी पवित्र आत्म्याची मंदिरा म्हूण तुम्ही नेनात गी. पवित्र आत्म्याची मंदिरां. देखून ती हें कळ्ळी जाल्या उपरांत म्हाका हांव मागण्याक म्हणून थंय वचून बसोन कोणा मुखार हांव कांय शेले करिना. तुकड्यान पळयच्यो म्हणून. हांव बेड्डार आसल्यार हांव मागण्या करता, हांव बसून आसल्यार मागण्या करता, हांव पयन करतना मागण्या करता, हांव कितें काम करतना म्हजें मन ताका नियाळून आसा. देखून ती कळटार आपशेंत येतात, आपशेंत वाळटात ती. तुम्ही चिंतात हांव काय बसून बरें चिंतून बसून मागीर करता. म्हज्या मागणे हर एक घडी खंय आसल्यार हांव मागूंत आसता. कोणे आतां म्हाका फोन केलो तक्षण ताचे खातीर हो फाल्यां सकाळीं हांव मागण्यार आसता तुजो ना तक्षण उडास काडले तक्षण मागलें ताचे खातीर जालें. फाल्यांक धरूंक ना. काल एकली सिस्टर म्हाका फोन कर म्हणटा फादर म्हजी आवय अशी 7 वर्सां तिचे खातीर एक मागणें करा. जायच जातांत करता म्हळें. आणि ते सांगायचे म्हजो भाऊ बंबय आसा हार्ट अटॅक जाला 3 दिसां पयले. ते एक ल्हानशें म्हणजे इंग्लिशां म्हणलें विस्पर वन स्मॉल प्रेयर. म्हज्या भावा खातीर ल्हानशें गुठान मागणें कर. करता सिस्टर भियेनाका. देखून हाका म्हणटात भाव भयणीन खंयच्याच दोंगरार न्ही कितें म्हणालो जेजू म्हजे वता सतमन बाये जेरुसालेमाक वचनासतना ह्या दोंगराक वचनासतना देवाचें आराधन करचो वेळ येतलो आनी तो वेळ आयला म्हणटा जेजू. परत वाच जॉन 4:21. जेजून तिका म्हळें म्हजें उतर सतमान बाये. उतर सतमान बाये. जेरीचें उतर सोवी तुमी सतमान जाल्यार वडना. जेजूचें उतर सतमान. आनी जेजू कितें म्हणटा म्हजें उतर सतमान बाये. वय जेजू म्हणटा म्हजें उतर सतमान बाये. ह्या दोंगराक जावं खंयच्याय दोंगराक वेची गरज ना. जेरुसलेमाक जावं जेरुसलेमाक वेची गरज ना. वचनासतना आराधन वेची करचो. गरज ना. खारकोळ वेची गरज ना. पुनरुरी मागण्याक म्हणून वेची गरज ना. तुम्ही येना जाल्यार हांगा आमकां कांय पूण हांगा येवन 7 जाणां जावंक हें खंय मेळटा जाल्यार दुसरे कडेन वचा. 7 खंय तुमकां आयको मेळटा जाल्यार वचा. देवाचें उतर खंय तरी आयको मेळटा जाल्यार वचा. हांगा येवन तुमकां आडयल्यार तुमकां खंय दुसरे कडेन आजोनी बरें मेळटा थंय वचो. हांव आडयना. जेजू अशी येतल्यांक आमकां कोणाक आडोवंक अधिकार ना. पूण जेजू अशी येवन मागीर वाट चुकोवन तुमच्या मामा सशी गेल्यार ते फाटी येनाका थंय वचा. जेजू अशी येवन जेजूक समर्पीत जावन जेच्या पांयां ताळी येवन जेजू आसरो आदार जोडून परतून तुमच्या मामा सशी तुमी फाटीक वचून सगळें खाली जावन हात पाय मोडून मागीर आयल्यार कांय करूंक जायना. काल संजय एका भयणीचे म्हाका फोन आयले. त्या भयणी मागण्यांत आसतना तिका एक मारेकार पिडा आसली.
गूण जाल्ली ती पिडा. डॉक्टरांनी सुमार पडी तिका टेस्ट केले गूण जाल्ली ना, तुका पिडाच ना म्हणले. काल ती बहीण म्हणटा फादर त्या पिड्यान तावन वळवळटा अशें जाता तशें. हांवें सांगलें तूं मागण्या घेतली म्हयन्यात एक पटी म्हणटा आतां फाटले 1-2 वर्सां ये नाही तूं कितें जालें. मात्र तुका तुज्या गरजांची तूं दुसऱ्या मुखांतर आधार आमी जोड दिल्लो कुमक केल्ली तुजी पत्तोच ना. आनी काल ते रडोन म्हणटा हांवें सांगलें देवाची खुशी आमी कांय करूं शकना म्हळें. ती मारेकार पिडा तिका परतून येवन ती आतां कश्ट आता सगळ्या कुडींत ती पिडा विस्तारल्या. आम्ही काढली की ती तिची बलाकी आम्ही काढली की हे तिका पिडा आम्ही धाडली की सांगा. जेजूच्या हातान पडताना जेजू तुमकां रक्तान सांबाळटा. कार्य जालें वयस मेलो म्हणून परतून तुमची वाट धरून येताना मागीर अशें जाता. हांवें सांगलें आतां बघ आतां सोस हांव कितें करीत. काल अनेका बहिणीचे म्हाका 5 वर्सां उपरांत फादर तुमी जाणात हांव थंय आसतना येतले अशें. हांव ताची बायल तूं कोणाची बायल जाल्यार म्हाका कितें म्हळें. हांवें सीद आसलें तूं आसाय की आनी की म्हळें. हांवें सगळ्यांनी म्हणना आता 7 वर्सां उपरांत तुका मागण्याची गरज पडली तुका आतां सगळो कोसळून पडताना दोंगर तुज्या माथ्यार पडताना तुका देव जाय की. म्हजें काम तें न्ही तुमकां हर एका घडये देवाच्या हातान दवरचें. सीधा विचारलें तिका हांवें तूं आनी केसाय की. तुमी म्हाका काटोर म्हळ्यार म्हणजे हांवें उलयलो ताचे खातीर. म्हजो अर्थ तुमकां समजाचे अर्थ ताज्या हातांत हर एक घडी पडा ताज्या सावळ्यांत हर एक घडी रावा ताज्या वेंग्यान तुमी विशव घेया हेंच म्हजें काम. देखूनच खुणा येतात आतां खुणां सांगता जेजू केदाळ कोसळटा म्हण तुमकां कळना आनी आतां खुणां दाखयता. ती खुणां आमच्या दोळ्यां म्हाका दिसताना वय गी घडता गी बेगीन घडोवंक आसा गी म्हणलें तुमकां समजतलें. देखूनच आवसवर 21 आनी वळ 7 तावन मुखार ऐका. तवळ तांणी ताचे लागीं विचारलें मेस्त्री ह्यो संगती केदळा घडतल्यो त्यो घडचो वेळ लागीं पावला म्हूण गुर्त कसलो. शी सारता जेजू कडेन कोसळून पडटलें केदाळा पडटलें आबा ही बिल्डींग केदाळा पडटलें. हा ह्यो व्हडल्यो व्हडल्यो 7 करोडांच्यो इगोर्ज्यो केदाळा पडटल्यो. जर्मनीत व्हडल्यो व्हडल्यो काथेद्रलां कोणूच ना मोसी ना थंय. देखूनच म्हजे कडेन आसा सगळें पेपर हांवें दवरलां तुमच्या दोळ्यां म्हाका कोणाक पळोवंक जाय जाल्यार. तांणी मुस्लिमांक इकल्यात त्यो इगोर्ज्यो व्हडली काथेद्रलां भायल्या गांवांनी कोणीय ना त्या इगर्जेंत येवन मागूंक ह्या देवाक वळखूंक. देखून त्यो इगोर्ज्यो तांणी मुस्लिमांक इकल्यात. मुस्लिमांनी त्यो इगोर्ज्यो असल्यो मस्जिद्यो केल्यात आनी तांच्या मस्जिदींनी आतां ते पेपरार दिल्या प्रमाणे 100 न्ही 500 न्ही 1000 न्ही कितलो 9000 तसो लोक कुर्सात आनी थंयसर ते तांच्या देवाक वखणटात. काय येतले कोसळून पडटलें तेदा कितें जातलें कितें जावंक आसा ऐका. तवळ जेजू तांकां सांगी लागलो कोणीय तुमकां फसयन अशें सत्राय करा. देखून कोणाचें ऐका नाका जेजूचें ऐका. म्हजें गाणें बोल्सांतलें दिलें ऐका नाका पूण देवाचें उतार ऐका. कोणेच तुमकां फसयन अशें सत्राय करा. 7 जण म्हज्या नांवी म्हज्या नांवान येतले आनी हांवूच तो आनी नम्यारलो वेळ लागीं पावला अशें म्हणटले. पूण तुमी तांच्या फाटल्यान वचनाकात. आदल्या हप्त्यांत बाबा एंड्रून एक आमकां सांगलें एका मागण्याच्या भावान सांगलें की हळे 400 कितल्या वर्सांनी ना 480 वर्सांनी 480 वर्सांनी संवसार आखेर जाता. आमच्या ब्रदरान ते मागण्या येतल्या सांगलां की 480 वर्सां पर्यंत मागण्या येतली आसात की ती या सांगूल आसा की कितें सांगलें जालें गी. म्हजें काम तुका ह्या घडये तयार करचें. तुजी घडी केदाळ येता म्हण हांव जाणांगी तूं जाणांगी सांगा. जेजू म्हणटा बाप एकलोच जाणा पूण तुज्या त्या खंयच्या घडये की जाल्यार तुका तयार करचें काम म्हजें. केदाळ येता म्हण बोल सांगचें म्हजें काम न्ही. तुमकां तूं केदाळ मरता म्हण सांगूंक म्हाका हांगा दवरूंक ना. तू मरच्या पयलेंत शांती आपणाय मोग आपणाय संतोष आपणाय कृपा आपणाय जेजूक आपणाय. तू कांय भियेनाका
आय लिव्ह विथ जीसस, आय विल डाय विथ जीसस, आय विल रेस्ट इन जीसस. मुझे काम ते तुमका आता तुमच्या पाल्याक नाही. या गडी ही गडी जीसच्या पायांत हो दीस पाल्या चावणे ना देखील म्हाका पाल्याच्या पडोवंक ना देखून पूण जेजू कितें सांगता, सत ट्राय करा, कोण येता हांवच तो, हांव करूं शकता, हांव दिता, हांव सांगता. फातये नाकात म्हणटा, फातये नाकात म्हटलात. पूण तुम्ही तांच्या फाटल्यान वचनाकात. वचनाकात. तुमकां हर एक घडी सोम्याच्या पांयां तळा, सोम्याच्या वेंगेन, सोम्याच्या मोगान, सोम्याच्या कुटप्यान, सोम्याच्या उजवाडान रावोंक कोण तुमकां आनी की चड आनी चड तुमकां शिकयता ते घट्ट धरा, ते सत. काल बाबा एंड्रूची बरी शिकवण आसली. कितें ती? सताक साक्ष दी. सता खातीर जिये, या सतांत जिये. तितलेंच. काय भिवची गरज ना. हांव म्हातारो जायना, हांव तरणाट्यो राना, हांव धाकटोय न्ही, हांव व्हडलोय न्ही, हांव सदां घालतोच म्हज्या जेजू सवे सतांत, नितींत, उजवाडांत, मोगांत, कुरपेंत, म्हज्या भावार्थांत, म्हज्या बरोबर म्हज्या पातयेन वय मू सक्कड सांडल्यार म्हजो भावार्थ सांडूंक ना वय मू. हांव म्हातारो जालोय. आब्रामाक तो भावार्थ अखेर पर्यंत आसलो वय मू. देवाची वळख जाल्ल्या घडयेत हांव निमानो ताणें घट्ट कितें धरलो? भावार्थ वय मू. ताच्या आवय बापाय घट्ट धरलेंगी, भावा बहिणी घट्ट धरलेंगी, या बाईले घट्ट धरलेंगी, या संसाराक घट्ट धरलेंगी. देखून आज भावा बहिणीनो संसारच्या संगतीक विंगड दवरा, आलाक रावा, भावार्थांतेर रावा. भावार्थ मनशांचेर न्ही, भावार्थ जेजूचेर. भावार्थ जेजूचेर. देखून हांवें सांगचें तुका, कोणाक जेजू ते भावार्थ आसता आनी भिवची गरजच ना. आज इल्ले कश्ट भिवे नाका. आज म्हाका कश्ट आयल्या, फाल्यां तुका येना न्ही. म्हाका फाल्यां सूख येता, तुका फाल्यां दूख येता, खंडीत येता. आज आमगेर रडटात कोण मेला म्हणून, फाल्यां तुमगेर पडटात, तुमी रडाना ते, रडाना ते. हांव जाणा रडटात. देखून आज म्हाका फाल्यां तुका एके दीस तूं विसरूं नाका, आनी मुखार अशें नाका संवसाराच्या ह्या सुखाक. देखून सुखुणा कसली कुणा आनी कसली कुणा येतली पळया. झुजा आनी काटका या विशयान खबर आयकोन आकांतून पडनाकात. झुजा नांदगी तुम्ही पळयतात की झुजा जावन आसात. सिरियांत, इराकांत, थंय कितले कडेन वय मू झुजा, सगळ्या संवसारात झुजा स्टार्ट जाल्यान, सुरू जाल्यान आमकां मात ना. आमी जेन्ना काल तुमच्या घरा भितर मात झूज. काल दोगांय म्हणाली ना फादर आमी झगडल्या, फादर म्हणणी झगडल्या, आज मोगार पडा म्हळें, मोगान रावा म्हळें. काल झगडल्या आमकां. झुजा सुरू जाल्यात. दोळे आमकां झुजा आनी काटका या विशयान, खाटका या विशयांत नास जावनूच आसा भाव भयणीनो. खंय जाल्यार कोण तो न्युक्लियर बॉम्ब घालता म्हूण सांगूंक जायना. खंय जाल्यार कोण खंयच्या तो व्हडल्या शहरांनी बॉम्ब पडटात म्हूण सांगूंक जायना. ते न्ही जाल्यार मुखार तुमकां आयकूंक मेळटलें शहरांनी बॉम्ब पडायची म्हूण गरज ना. व्हडल्या राष्ट्रांनी राष्ट्रां वरस झुजची गरज ना. वेळ तर घरा भितरच झुजा चांगला ते मुखार आयकूंक मेळटा. जेजूच्या पक्षांत आशिल्ल्यांक आतां ते फावो जाला. घरच्यांत तांकां कांटाळटात, द्वेशितात. कुटुंबाच्यांनीच तांकां विंगड दवरला. पळया मुखार ऐका, हें सगळें जावनूच आसा, घडोवनूच आसा. ह्यो संगती घडा जायस, पूण अंत तक्षण येवं सोना. हें पळय, तुका आनी म्हाका आमकां तयार करूंक तक्षण अंत येयलो म्हूण चिंते नाका. ही खुणा तुका आनी म्हाका आमकां 7 जाणां जावंक आनी सोम्याच्या हातांत पडोवंक आनी सोम्या खातीर राखून रावंक, सर्गीच्या राजाचेर दिश्ट दवरूंक. संवसारी वस्तूंक चड आशा नासतना संवसारी वस्तूंचेर वडोल कितलें बरें कन्न संवसारी वस्तूंचेर तुमच्या गमान दवरी नाकात. सर्गीच्या वस्तूंचेर तुमच्या गमान दवरा म्हणच्यात. बरें कर सांगलें पळया न्ही. त्या खातीर ही कुणा ही गडिता आमचे वरी पयले गेले कितें वचून गेल्यांत एक पट तुमकांच विचारा. तुजे वनी म्हजे वनी आमचे वनी पयले गेल्ली कितें व्हरून गेल्यांत. कितें ते वेलांगी देखून परच्या ब्रेस्तांनी आदल्या ब्रेस्तार एकलो भाव थंय कोल्ली आमी मागण्या गेल्या वेळार तो रिक्षा भाव स्टानी म्हणलो भाव म्हणालो फादर
येताना देवान हाडूंक दिल्लें जाल्यार वेताना व्हरूंक दिल्लें जाल्यार कितलें हाडण्यात आलो कितलें व्हरण्यात आलो सरकार खंय म्हूण दवरते आहले देखून येताना हाडूंक कितें दिवना वेताना देवान ते एक बरें केलें आबा हांगा दुबय तावन येताना थंय तावन येताना हाडटात आनी गांवांत दुबय वेतानाय व्हरतात न्ही तशें म्हणून देवान संवसाराक येताना हाडूंक दिल्लें जाल्यार संवसार सोडून वेताना व्हरूंक दिल्लें जाल्यार आज कितें जाता म्हणना लॉरियो बूक जाते आहल्यो कांय ना व्हरूंक की ना आमचेंच म्हणलें कांय हांगा ना ह्या संवसाराक येताना कांय हाडलें ना आमचेंच म्हणलें कांय हांगा ना ह्या संवसाराक येताना कांय हाडलें काली सातांनी आयल्या आमी व्हरूंक कांय ना आमचे संगी काली सातांनी आयल्या आमी व्हरूंक कांय ना आमचे संगी वयमू ते कळिल्ल्या उपरांत कित्याक मूठ मरीचे मूठ धरीचे हांवें सांगलें न्ही तो मातावर पाद्र्याक सांगतलो मूठ सोडी नाकात दांत गेले देखून मूठ आले मूठ सोडी नाकात म्हणटालो देखून आज मूठ मारूंक सगळ्यांनी मूठ मारची कांय फायदो ना हें जाताना तरी आमकां समजून दी आसता अनुसार आमकां खावंक जेवंक न्हेसोंक पांघरून देवान दिला वयमू तितलें आसल्यार पुरो वयमू देवाचें उतर सांगता माथेवाच्या वांजेलांत अवस्वर 6 आनी वळ 25 Matthew 6:25 and the following कितें जाय तुका आनी म्हाका देवान आमकां तितल्यान दिल्या पुरो खावंक जेवंक न्हेसोंक पांघरूंक आमकां दिला तर आमी दादोशीस एका देखून हांव तुमकां सांगता तुमच्या जिवाक कितें खावचें जेवचें आनी तुमचे कुडीक कितें न्हेसचें पांघरचें वा पांघरचें म्हणून लेखावरतो हुस्को तुमकां नाका तें नाका कित्याक तिमोथीच्या पहिल्या पत्र अवस्वर 6 आनी वळ 8 कितें सांगता तिमोथीचें पहिलें पत्र अवस्वर 6 आनी वळ 8 तुका आनी म्हाका देवान दिसभर तो ग्रास दिला तुका खावंक जेवंक न्हेसोंक पांघरून दिला तर तितलेंच पुरो म्हणटा आयका तर खावंक जेवंक न्हेसोंक पांघरूंक आसा जाल्यार आमी दादोशीस पळया न्ही देखून भाव भयणीनो आमच्या आवय बापाय हांव म्हज्या आवय बापाय कितें देवा घाट दिता आनी आमकां सुरू तावन जल्मात तेंच आमकां अशें केलें न्हेसोंक पांघरूंक खावंक जेवंक तितलेंच कांय आस्तपदीक व्हडपण कांय संवसारचें व्हडलें कांय नाका देखून आज खंयचीच आशा ना देखून म्हजी मुखली कवळी कंतारांची कवळी येतली एकूच आशा कितें म्हणलें तुमकां समजतलें एकूच आशा देखून मुखार कितें सांगता 12व्या वळींत 10व्या वळींत उपरांत तो म्हणालो राष्ट्रांचेर आनी राज्यांचेर झुजाक देंवतले थंय हांगा भिरांकूळ भुंयकांपण्यो जातल्यो जावनूच आसात आमचे दोळे उक्ते जायचे आतां जावनूच आसात आनी दुकळ आनी मारीची पिडा पडटली आनी आकाशार भिरांकूळ दृश्य आनी विचित्र खुणा दिसची पडटल्यो कालच हांवें सांगलें परच्या दीस बाबा खंय आसा विल्सन हांगा आसा बाबा विल्सन ताणेच म्हाका मेळूंक आयिल्लो ताणेच म्हाका दाखयलो तो व्हिडिओ जेरुजालेमांत परच्या परस जेरुजालेमांत थंय जेरुजालेम वर्तुळा आकारा हें जावन मोडा उदेवन थंय तावन पुराय सगळ्या सर्कलांतून कशें उज्याचें हें आसा सर्कल आसा तशें किरणां येवन तुतुरीचो आवाज आयकल्लो तो व्हिडिओ आतां सगळ्यांक पायस जाला तुमकां जायत्यांक मेळ्ळा वयमू कितल्या जाणांक तो व्हिडिओ पळोवंक की आयकूंक मेळ्ळा काल सुमार जाणां आसली हातू बारा मागीर खुणा आकाशार खुणा दिसतली खुणा नेंगी तुतुरीचो आवाज आयकूं खुणा नेंगी तशें मोडा दुसरे कडेन खंय ना थंय मात एक सर्कल राउंड गोल आकारांत मोडा आनी थंय मोडांतल्यान सूर्याची किरणां पुराय सगळ्यांनी किरणां दिसची खुणा नेंगी देवाचे उतार सांगता फादर सांगता न्ही असली खुणा दृश्य विचित्र खुणा दिश्टी पडटल्यो आनी पूण ह्यो सर्व संगती घडचे पयले तुमकां धरतले आनी दग दितले सीदा वचोंक आमकां फावो जावचें ना ताच्या पयलीं मस्त दगदनी आसा कश्ट आसा तिरस्कार आसा कितल्या जाणांक ते इराकांत कितल्या जाणांक ते हातूं सिरियांत कितल्या जाणांक थंय कश्ट जाले म्हणलें तुमी वाचल्यार या पळयल्यार कळटा काल तर न्यूसार हांवें पळय कितल्या जाणांक क्रिस्तांवांक थंय मारन तांणी उमकाळ्या लांगय आनी
आणि कोणी मारले म्हणून सांगून कष्ट आयल्यात भाव बहिणीन आमकां वात येऊन कित्याक आमी आनी की आमकां देवान इल्ली दोरी लांब सोडल्या चड लांब सोडी ना देखून बेगीन आमकां येतले कितें येतले तुमची जर्ती करचे खातीर तुमकां सिनागोगाच्या अधिकाऱ्यांक उजीर हाडतले आनी बंदीखान्यांनी घालतले तुम्ही मुझे पाटलावदार देखून तुमकां राया आनी अधिपती हुजीर ओढून व्हरतले देखून भावा बहिणी संसाराचे जाल्ल्यांक संसार स्वागत करतलो कोण संसाराक त्याग करता कोण संसाराक पयस करता तांकां संसार द्वेष दितलो मात्र न्ही संसार तांकां कश्ट दितलो आता संसार आमचो द्वेष करता न्ही संसार आमकां कश्ट तयार जाला वेगळीच येतले आनी जायते कश्ट येतले जाल्यार देवाचे उतार म्हणटा वो ऐन वेळ सुवार्थेक साक्ष दिवंक तुमकां देवान फावो केल्लो वेळ देखून तो परच्या हप्त्यांत ह्या बहिणीन सेवा दिवन आसा आज प्रियान सारकी जाप दिली त्या वेळार कितें म्हणा जाय तुमी पयलीं चिंतची गरज ना ह्या त्या बहिणीन सुनीतान कशी जाप दिली हांव म्हज्या जेजूच्या आयकता म्हण कशी जाप दिली पयलेच तयार करची गरज ना त्याच वेळार कितें उलयचें कशें उलयचें कोणाक कितें जाप दिवचें जेजू म्हणटा आयका कितें जातलें सुवार्थेक साक्ष दिवंक तुमकां हो एक संदर्भ जातालो सुवार्थेक जेजूच्या त्या उतरांक ज्या जेजूकच ताच्या राजाक साक्ष दिवंक तुमकां एक उत्तम अवकाश व संदर्भ हो तवळ कितें जाप दिवची त्या विशयांत आतांच आलोचन करचे ना सोम्याच एकवटांत आसले आनी कांयच तयार करची गरज ना भाव आमी हांगा येवन उबे रावन तयार करण्यात हांव तयार करना ह्या वेळार कितें सांगायचें सोमी म्हाका उगडापें करता हांव सांगता थोड्यांक ते गिळी पाटा जावं की पुरो आज सकाळी येवन हांगा सगळें मांडून दवरल्या उपरांत हांव आयची वाचपाक कितें पळयतना आमचो भाव आयलो फर्नांडीस ताणें बरोवन हाडल्यात वाचपाक तो म्हजे न्ही पयलें पळय ओ तरी तूं पयलेंच वाचून आयला की म्हळें हांव त्या जाळात काडून पळय रेडी दवरनास आनी भाऊ आमचो भाऊ एंड्रो देवाचे उतर पळयत पुस्तक म्हज्या आंगात आसलें तो कितें सांगता तें आयकून बरोवन नासलो पूण हांगा येतना कितें उलयचें म्हाका कांय चिंता ना म्हाका एकच चिंता केदाळ रावयचें म्हणून देखून वेळार स्टार्ट करचें वेळार रावचें म्हजें काम ते तुमकां जल्मांतून म्हजें एक तें धोरण देखून तुमकां कोणाय की हांव चड एक 2 मिनटां चड रावयना आनी 2 मिनट तुमी 2 मिनटां पयलीं हांव सुरू करिना तुमी जाणात देखून त्या वेळार कितें उलयचें चिंता नाका कोणाच्या हातांत आसा आमी कोणा खातीर आसा आमी म्हज्या फायद्या खातीर आसल्यार तुमकां बरें बरें गोड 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 दिता आसलो तुमकां तीक तीक दितो नासलो तुमकां दुखचें दितो नासलो तुमकां तपचें दितो नासलो तुमकां कितलें आला उलां पुलां घालून तुमकां एक एकले व्हंकले बरी सोबोवन न्हवऱ्या बरी सोबोवन तुमकां वेजीचेर बसोवन हांव कितलें आपणायतो आसलो फाल्यां आपयना न्ही म्हाका पाद्रापान म्हाका बरें म्हळें हे आपादर गा रे आपादर भीक मागोव नाका त्या वेळार कितें उलयचें तो सांगतालो म्हणटा देवाचें उतर ती वाच्या सक्त उलोवची सकत आज जायत्या जाणांनी ट्रिनिटी घरांत ती साक्ष दिल्या हांव सकाळीं म्हाका उबे रावंक कामतालो उलोवचें सोड उतरां येनातलीं आज म्हाका कशीं उतरां येतात कितलो वेळ उलोवंक जाल्यार म्हाका भेन दिसना भिरांत दिसना लज दिसना पूण सोम्याच्या हातान कोण नातले हांगा येतना गाग येता जाता हांगा बेगिनीक पळया तुम्ही हांगा कोण सोम्याच्या हातान नाच पडोंक ना हांगा येतना तुमकां तोंड बांदता की ना पळया कोण सोम्याच्या हातांत आसात सोम्या घट्ट धरल्यान हांगा उबे रावतना कशी सुटसुडीत उतरां येतात पळया एकच परीक्षा पुरो एकच परीक्षा पुरो तूं त्या पवित्र आत्म्याच्या उज्यांत आसाय जाल्यार कुटप्यांत आसा जाल्यार बेम म्हणलें बिरान म्हणलें काल म्हणलें उतरांक तूं धडबड नाही कशी येतात हांगा साक्ष दिताल्या पळयना गे तुमी आनी ताणें साक्ष दिली म्हणून हांवें असो साक्ष दिचे म्हणून कोणी चिंतून संसार रितीन चिंतून येवन उबे रावा हांगा तुमी कांय गळयनात कांय भायर येना अशें जाता आकाश म्हणटा देवाचें उतर कितें म्हणटा वास तवळ कितें जाप दिवची त्या विशयांत तवळ कितें जाप दिवची त्या विशयांत आतांच आलोचन करचें ना म्हूण आलोचन करनाकात पोर एकलो म्हणालो फादर बरोवन दिया फादर मागणें आज जाल्यार बरोवन दिवचें मागणें ना तें मागणें न्ही कोणें बरयलें वाचचें तें मागणें न्ही तूं म्हजे कडेन उलोवंक येतना बरोवन आनी वाचताय की दुसऱ्या फावटी मेळटना परतून आदल्या फावटी तो सांगताय की मागचें म्हळ्यार काळजांत उमाळात जाय
मागचे म्हळ्यार तुझ्या काळजांतली ती सिंते मेता बोगणा तुझ्या मतींतली चिंतना आनी कितें तुका सांगूंक आसा उक्तें करूंक आसा जावं तें येजे वळाचे देखून तूं पयलें सालो तेन्ना करिनाकात म्हणटा देवाचें उतर कितें उलोवचें कितें सांगचें बाहेर कर येनाकात कित्याक हांवूच तुमकां असली वाचा सक्त असली वाचा सक्त उलोवची सकत हांव तुमकां दितलो की आनी जाणवाय दितलो की सर्व तुमचे विरोधी तुमकां आडोवंक वा तुमचेर उपराटे सांगूंक शकचे नात वय काल बाबा अँड्रूनी सांगलें शांती विशांत 5 जाणां बायल मनशां अशें तशें उलयतना ताणें कडक जाप दिली तोंडाक हात दवरून एका तोंडाक एक हात गळ्याने तुमकां दोन गेली खंय त्या वेळार कितें जाप दिचें म्हणून तुम्ही चिंता करची ना आदल्या हप्त्यान त्या प्रियाक वय गो तुका थंय कोणी राखून रावता गो देखून तूं धांवताय गो म्हळें ताच्या तोड्यांनी वय म्हाका राखून रावला म्हजो जेजू म्हाका राखून रावला म्हणटा ताणें धैर्यान सांगलें वय तूं आतां भारी मागताय गो म्हणून त्या सुनीता कोणी सांगलें ताच्या शेजारच्यांनी वय हांव मागोवंक शिकलें हांव म्हज्या जेजू कडेन उलोवंक शिकलें हांव म्हज्या जेजूचें आयकता म्हणून धैर्यान जाप दिली ताणें आका म्हणटात वाचा सक्त म्हळ्यार जेजूक साक्ष दिवची म्हळ्यार सुवार्थेक साक्ष दिवची म्हळ्यार अशी देखून भियोवची गरज ना भाव म्हणे कोणायकी भियोवची गरज ना ओ भाऊ आमचो अँड्रू आनी शांती आनी तांचे भुरगे आनी शांगा येयल्ली ताची दोतोनीची घालून तांचे पयल्या कुमकाची दोतोनी ते सगळें आपयल्लें खंय 40 जाणां भुरगे आनी आवय बापूय सांगाता रावल्या तुही न्ही पाद्र्या तांकां सांगाता घेवन हांकां राखोन आसा हिंग गेल्या वेळार रागान म्हणालो खंय आतां येवन चेंगी म्हणून ताका शांतीन जाप दिली की घट्ट आमी कितें भोवंक गेल्या म्हणलें चिंताय की त्या पाद्र्या बाग दिल्ली जाप आमी कितें भोवंक गेल्या म्हणटाय की आमी मागण्याक गेलो खंय मागण्याक मुलकी कोणाच्या फादर जेरीच्या न्ही तुमी मागण्याक वचनाकात म्हणून हांव पूण हांकां राखोवंक करचें शक्य न्ही न्ही म्हणालो खंय इल्लो बावलो जाप म्हळ्यार वाचा सक्त म्हळ्यार जेजूक मुखार दवरचें म्हळ्यार अशें देखून ती सकत हांव तुमकां दितलो म्हणटा देखून पूण अशें बरें जातना इल्लें तयार रावा कितें जातालें मुखली वळ सांगता तुमची सावय बापय तुमचेच आवय बापय भाव भयणी आनी सैरी दैरी तुमकां पराधीन करतले देखून ताणें सांगलें कोण म्हजो भाव कोण म्हजी भयण कोण म्हजी आवय कोण म्हजो बापय संवसारी संबंध नाका क्रिस्ता सगळ्यान तुका संबंध सोडूंक जाय जाल्यार संवसारी संबंधान घट रावं नाका तितलेंच घट रावं नाकात पण क्रिस्ता सगळ्यान तुम्ही सकट घट रावल्यात तुमचो संवसारी संबंध कोण पळय क्रिस्ता सगळ्यान घट रावल्यात तुम्ही घट्ट उरतात खंडीत उरतात आता तुम्ही घट्ट नान की जेजू सवय अँड्रून शांतीने तांच्या भुरग्यान एकवट जोडला जाल्यार संवसारी संबंधान ती घट नान की तांच्या कुटुंबान ती घट नान की तांच्या मोगान ती घट नान की तांच्या एकामेकाच्या सुखात ती घट नान की देखून खाळोकाची आनी उजवाडाची दोन्ही सांगात वसनात उपराडतात जेजू समर्पित जाली संवसारा समर्पित जाली वट्टू वसनात उपराडतात देखून तेव्हा तुका सांगता तुझी सावय तुझोच बापय तुझोच भाव तुका विक्रीत करतले जेजू कोणी विक्रीत केल्लो जेजू कोणी विक्रीत केल्लो बायल्यांनी भितरल्यांनी ताच्या सांगता आशिल्ल्यांनी पळय मू आज म्हाकाय विक्रीत करचे म्हज्या सांगता आशिल्ल्यांनी भियेनाकात बायल्यांनी म्हाका वळखनातल्यांनी हे बरें येयलां हे जावंक आसा पूण जेजून म्हळें तो जल्मानातलो जाल्यार बरें आसलें म्हळें वय मू तुजे क्रिस्ताचे विरोधी कोणी आसा जाल्यार जल्मानातले जाल्यार बरें आसलें क्रिस्ताच्या राजा विरोध वावुरतल्या विरोध कोणी झुजता जाल्यार तांणी जल्मानातलें बरें आसलें देवाचें उतार देखून भाव भयणीनो तुजीच आवय बापाय तुका विक्रीत करतले तयार राव आनी तुमचे मदल्या थोड्यांक जिवीशी मारयतली मात्र न्ही तुका नाश करून पळयतली पूण त्या सत्वे देवाची सेवा केल्या जाल्यार तुवें भिवची गरज ना म्हजो वावर संपलो म्हजें झुजांव झुजलो म्हजी धांव धांवलो म्हाका नितीचो मुकूट तयार आसा म्हजे उपरांत आसा न्ही अँड्रू आसा विक्रम आसा ऑस्टीन आसा आयडा आसा संतोष आसा आनी मुखार देवान मिसलेले जायते आसात वय मू कित्याक फाटीं पळयचें तुम्ही मुझे पाटलावदार देखून हर एकलो तुमकां द्वेषितलो आयकलें न्ही तुम्ही तांच्या सांगता बरसानान देखून तुमकां द्वेषितले तुम्ही तांच्या जेवणाक वसानान देखून तुमकां द्वेषितले तुमचे सांगता तुम्ही तांच्या सांगता माटवान नासानान देखून तुमकां द्वेषितले तुम्ही तांचे बरी नेसानान देखून तुमकां द्वेषितले तुम्ही तांणी खावचे तांणी पिवचे तुम्ही खायना जाल्यार पियना जाल्यार तुमकां द्वेषितले मात्र न्ही तुम्ही तांचे बरी पोस्ट उलयनातले तुमकां द्वेषितले द्वेषींचे काल्याक
ಗುಂಪಿನಲ್ಲಿ ಗೋವಿಂದ जाल्यार कोणी गुंपिನಲ್ಲಿ ಗೋವಿಂದ जाल्यार कोणी तू विंगड देखून तुका स्विमिंगर दवरलाय देखून ते तुका द्वेषितले तरी पूण तुमच्या माथ्याचो एकच एक केस लेगून नास जावचो ना. आणि भद्र कोण सुरक्षित कोण जेजूक गट्ट धरले सुरक्षित वयर असलेल्या गट्ट धरले वयर येतात सकला असलेल्या गट्ट धरले एकच सुतार मतीन दवरा वयर असलेल्या गट्ट धरल्यार आम्ही खंय येता सकला असलेल्या गट्ट धरल्यार आम्ही खंय येता सर्गाक वसाजे या खर्गाक वसाजे ते तुझ्या हातात असा वयर असल्याक धरल्यार वयर येताय सकला असल्याक धरल्यार सकला येताय देखून भावां भयणीनो आज विसवून तुका आनी म्हाका आमकां देखून जेजूच्या सेवेंत आनी आमकां कितलो वेळ म्हणल्यार आमी नेना कितले दीस म्हणल्यार आमी नेना कितले म्हयने म्हणल्यार आमी नेना पूण हर एक घडी आमी आसां जाल्यार आमी भियोवची दीस मेचची वर्सां मेचची देखून आम्ही सोम्याच्या सेवेंत आसां तर आमी निजाकी भागी आणि कितून पर्यंत ह्याच उर्बेन उमेदीन आमी ही सेवा करत आसां सोम्याच्या एकवटांत आसां तितून पर्यंत आमी भिवची गरज ना सोमी आमच्या सोम्या आसा आनी ताणें बसयलें दायज आमकां राखोन आसा सर्गीच्या राजान ताच्या महिमेंत आमकां वचोंक आसा देखून हेच मतीन दवरया आनी देव आदार आशिर्वाद कृपा मागून सगळ्यांक सांगता माया मोगान जीव खुशी व्हरया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. सोम्याचे जीवन स्वीकार तू कर म्हूण पराता आमचे मागे आराधना समर्पिता कष्ट समर्पिता सुख संतोष समर्पिता समर्पिता आमचे सर्व समर्पिता कष्ट समर्पिता सुख संतोष समर्पिता कर्तव्यजारा समर्पिता आमचे सर्व. म्हज्या भावानो आनी भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापा मानता तसलें जा म्हूण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या निखे प्रतिभाच्या दावाक सर्वेस पौर मानून घेऊ. सर्गीच्या मोगाळा बापा आमी ह्या संवसारांत यात्रेक आनी पयणारे म्हणलें 7 जाणां जावन आमचो सर्गीचो निवास जावन आसा ससनाचें जिवीत म्हणलें समजून त्या जिविता खातीर आमकां आमी तयार करूंक सदांच तुझ्या मोगांत आनी एकवटान जिवंक तूं आमकां शिकय हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवें. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां बारुया आमी ते सर्वेस्पराक उभारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धेन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी शासनाच्या देवा सर्व खाळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वासोवंक फावो हो कायदो नितीस आनी आमच्या फायद्यास त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्या काम स्वतारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्याच्या मुखाच्या उदाहरण तांणी कूड घेतल्यान तो मौनीस जालो आमच्या खातीर कुडसार आपले हात विस्तरून तांणी कश्ट मरण सोंसलें मरणाचे जैत व्हरून पुन्हा जिवन पळोवन उगडापें केलें अशें तांणी तुजी खुशी पाळली आनी पयत परत तुका जोडून घेतली देखून देवदूतां समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता.
सर्गी तुका जय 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 ओ सर्गी तुका जय. बापा खरोच तू पवित्र तू सगळ्या पवित्रपणाचे झर तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आम्ही मागताव. जाऊन दी ती आमकां आमच्या सवेंजर क्रिस्ताची कूड आणि रगत. आपल्याच कुशीन कस्टमरान ससून पयच्या आदीन ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कोर तुमचे पसत समात पोवची. जवान जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी अंतलें पियेयात, म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससनी कराराचे रगत पातकाच्या मुखसने मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पसत हें वारवतलें, हें तुमी म्हज्या उगडास करात. भावार्थ सगट परगट जेजू मेरो जेजू जीवन झाला जेजू नव्यान येतलो. बापा जेच्या मरणासून ताच्या पुनर्जीवनपणासून मी भक्तीपणी उडास करता. उजवीत सोंडे सर्वांची काल्स तुका आमी समर्पिता. तुझे मुखार येवन तुझी सेवा करून तुवें आमकां फावो केला आनी देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कूड आनी रगत त्याला आमी समेस्त तांकां पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आम्ही नम्रतान मागता. सरस प्रख्य प्रितुमीच्या विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेसो म्हणजे देव परजेसो तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताक सोमी सोडवणदार म्हणून वळखल्या सर भावार्थ्यां सवय आमचो भावार्थ गट करतेर कर. त्या सदैविक प्रितिमोगात आमी वाडाशे आनी त्या सदैविक एकवटान आमी जियेशे कर. पुनर्जीवनपणाचो बरो सुदारून कोण मेल्यांत त्या सर आमच्या भावा भयणींची तूं खाकृत कर. तांकां आनी तशेंच तुज्या इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परत जळेत मुखामोळ पळोवंक तो फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. हांव कार्मेलीया देवाच्या सांगाती भगवान धर्मदूतांनी सर काळी तुका मानवल्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनेच्या सुखांत तूं आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सोडूनदरा जेजू क्रिस्ताची आज्ञा मनान धरून तांणी शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी एकवटान जावन एका भावार्थान धैर्यान एकवटान म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशेंच संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षिता तशी तूं आमची बातकां बगस आनी आमकां तूं ताळणेर पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतल्यान तूं आमकां सरस्परासर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्मानाच्या हातांतले संवसारी वडण्यांतले आशेंतले ग्रेसकायांतली तशेंच संवसाराच्या सर खाळोकांतली आनी नासांतले सदांच तूं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय ददोसकाय संपूर्णकाय सोसणीकाय कुशालकाय तशेंच लनवेकाय तूं आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडूनदरा जेजू क्रिस्ताचे बरवशान त्रिकतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सर पातकांतले तूं सुटय आनी सर आकांतांतले सदांच तूं आमकां वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुमेन जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हळ्यार तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे नेपून तुजे पयसुच्या भावार्थाचेर आनी हांगा जमा जाल्ल्या तुज्या भुरग्यांच्या भावार्थाचेर तुजे देश घाल. तशेंच तुजे कुशे परमाण तिका आनी आमकां शांती दी एक वडान सांबाळ. तुझे रस वर्षाले ताय ससनाच्या ससनाक जिवंत जेजूची शांती समाधान सदांच तुमचे सुमे आसो. एकामेका शांती दियात. शांती तुमकां. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडतले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडतले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडतले आमकां शांती दी. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कोणान रगत आमी संपता ती आमच्या जट्टेनी केस्ताडीन जावं पूण तुज्या काकुळतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकेन वकात जावं. पळय जेजू देवाचे ते शेळी संवसाराचे आनी आम्हा सर्वांचे पाप काडटा ती आतां समितीच्या एकवटांत आसा ताच्या मोगान जेता ताच्या उजवाडान चलता तो सदां काळ ताच्या एकवटांत आसतल्या उजवाडान जेतल्या ससण्याच्या जिविताक आमी पावतल्या. देखून हेच चिंता वस्तू भावार्थ वस्तू भरोसो दवर जेच्या एकवटांत आसून या जेवणांत आमी भाग घेता तर खरेंच आमी सुभागी. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळूं. आमीन. Jesu muzo sobe, Jesu muzo dani, Jesu muzo
पोसतेलो मोडवेलो जिंदेलो सदांच म्हजो पोसतेलो एकलोच म्हजो सोमी एकलोच म्हजो सोमी म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो सोमी म्हजो सोमी म्हजो सोमी म्हजो सोमी सर्गींच्या आबोमंगळा बापा तुझ्या उतरावरील तुवें आमकां सदां उगडा पिकन सदांच तुझे सगळे आश्चाक सर्गींच्या राजाचे गुट तुवें आमकां कळीत केलाय तर आमचे मन सरकार दवर सर्गींच्या त्या ग्रेस्कायक आशेवन जिवंक तूं आमकां फावो कर त्या खातीर ह्या संवसाराक सांडून आनी संवसाराच्या वस्तूंचेर आमची नदर दवरिनासतना तुका एकल्याक मात कर आनी निज देवा वळखून तुजो मोग करूंक आनी खंयसर तूं आसा थंयसर येवन पावोंक तूं आमकां तयार कर हे मागणी आमी करता तुझ्या पुता जेजूचे नांवे सर्वेस्प तुमचे सव्वे आसूं तुमचे सवे आसूं सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर सर्वांचे तुमच्या कुटुंबांत असल्या हर एकल्याचेर आमी सेवपेच्या त्या उंड्याचेर पिवच्या त्या पिमानाचेर आनी सर आमच्या गरजांचेर आपलो आशीर्वाद घालो आमेन ओ सोन्यात क्रिस्तच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाचे